जॉर्ज पिंटो तुमकां हांगासर जमलेल्या मानादीक दोतोर आलोशियस पॉल डिसोजा तशेंच सोमेस्त यासा कानो सिस्टरानो आनी म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो पयले सुवातेर तुमकां सोमेस्तांक हांव बरी सांज मागतां. बरोश्याची यात्रेकां सुवार्थेची हातेरां म्हणल्या माताळ्या काल एपिस्कोपल वाराड्याच्या 11 फिरगजांनी मांडून हाडले हे पवित्र पुस्तक आधारीत आत्मीक आनी सांस्कृतीक कार्यक्रमाक तुमकां सोमेस्तांक हांव ब्रदर जॉयल मोंतेरो माया मोगाचो स्वागत मागतां. प्रकृतींतल्या हर एका घडपा फाटल्यान देवाचो बळादीक हात आसा आनी हें आमी पळयलां. आतां म्हणसर पावस येवन नासलो पूण आतां आमकां शितळ वारें लाभलां आनी थंड हावो लाभला. सकडी देवाचीच कृत्यां देखून कितेंच गळाय करिनासतना त्या रसनाराची स्तुती करच्याक आतां प्रार्थना नृत्याद्वारी मुखार येतात बेंदूर फिरगजेतावनो बेतनी सिस्टरां. पवित्र ग्रंथ बाइबल पूरा धर्म ग्रंथ ईश्वर की प्रेरणा से लिखा गया है. वह शिक्षा देने के लिए, भ्रांत धारणाओं का खंडन करने के लिए, जीवन के सुधार के लिए और सदाचरण का प्रशिक्षण देने के लिए उपयोगी है, जिससे ईश्वर भक्त सुयोग्य और हर प्रकार के सत्कार्य के लिए उपयुक्त बन जाए. बाइबल वो ग्रंथ है जो ईश्वर का वचन है. बाइबल वो ग्रंथ है जो ईश्वर का वचन है. 73 पुस्तकों का सुंदर संचयन है. उत्पत्ति निर्गमन लेवी गणना ग्रंथ विधि विवरण ग्रंथ ये तोरा कहलाता है. तोरा कहलाता है. बाइबल वो ग्रंथ है जो ईश्वर का वचन है. 73 पुस्तकों का सुंदर संचयन है. योशुआ न्यायकर्ता रूत और सैमुएल राजा पहला इतिहास ग्रंथ दूसरा इतिहास ग्रंथ. बाइबल वो ग्रंथ है जो ईश्वर का वचन है. 73 पुस्तकों का सुंदर संचयन है. एज्रा नेहमिया तोबित यूबित एस्तेर का ग्रंथ और मकाबी. बाइबल वो ग्रंथ है जो ईश्वर का वचन है. 73 पुस्तकों का सुंदर संचयन है. स्तोत्र ग्रंथ सूक्ति उपदेश ग्रंथ सुलेमान का श्रेष्ठ गीत प्रज्ञा प्रवक्ता. बाइबल वो ग्रंथ है जो ईश्वर का वचन है. 73 पुस्तकों का सुंदर संचयन है. इसया यरमिया शोक गीत बारू एजकियल दानियल होसेया योयल आमोस बदिया योना मीका नाहुम हबकुक सफन्या हग्गाय जकरिया मलाकी. बाइबल वो ग्रंथ है जो ईश्वर का वचन है. 73 पुस्तकों का सुंदर संचयन है.
संलग्न है। प्रेरित चरित पावन आत्मा का काम है, आत्मा का काम है। बाइबल वो ग्रंथ है जो ईश्वर का वचन है, 73 पुस्तकों का सुंदर संचय है। पत्रों में रोमी, कुरिन्थी कुरिन्थी, गलाती एफेसी, फिलिप्पी कलोसी, तसलोनी तसलोनी, तिमोथी तिमोथी, तीतुस और फिलमोन के पौलुस के लेख हैं, पौलुस के लेख हैं। बाइबल वो ग्रंथ है जो ईश्वर का वचन है, 73 पुस्तकों का सुंदर संचय है। इब्रानी याकूब पेत्रुस के पत्र 2, यूहन के पत्र 3, यूदस का लघु पत्र, एकल अध्याय का बाइबल वो ग्रंथ है जो ईश्वर का वचन है, 73 पुस्तकों का सुंदर संचय है। प्रकाशना ग्रंथ अंतिम किताब है, पतमस में योहन का प्रभु साक्षात्कार है, प्रभु साक्षात्कार है। बाइबल वो ग्रंथ है जो ईश्वर का वचन है, 73 पुस्तकों का सुंदर संचय है। बाइबल वो ग्रंथ है जो ईश्वर का वचन है, 73 पुस्तकों का सुंदर संचय है। ला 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 स्टे बारीस सोबीत रितीन हांगासर प्रार्थना त्या मुखांतर देवाचे हजीरपण आमचे मदें भोगूंक आमकां कुमो केल्ल्या बेतनीच्या सिस्टरांक देव बरें करूं म्हणटा. आमी देव बरें करूं म्हणटा सिस्टर वायलेट तांची सुपिरियर, तशेंच तांकां ह्या नृत्याक तरबेती दिल्या सिस्टर सीमा. तुमी दोगांयनी मुखार येवचें. तांकां फादर उदय फेर्नांडीस मिलाग्रीस हायस्कुलाचो प्रिंसिपल, तुमी तांकां ह्या दिसतिका दिवन सन्मान करचो. सोमेस्तांनी आमी ताळयो पेटोवन तांकां उल्हासूंचे. बायबला विशयांत आनी बायबलाच्या बुका विशयांत नृत्या रुपार तांणी आमकां देवाचें उगडापण दाखोवन दिलां. तांकां देव बरें करूं म्हणटा. बायबलांतल्या हर एका व्यक्तीची काणी विशेष. हर एक मनशाची जिणी बायबलांत आमकां चिंतपाक इट दितात मात्र न्हय, आत्मीक अवलोकन करूंक प्रेरण दितात. आतां बायबलांतली एक व्यक्ती रूथ हिचे जिणेची कथा सादर करूंक मुखार येतात वालेन्सिया फिर्गस घरां.
ताका मुखार मुखार म्हज्या मोगाच्या सुनानो, एका काळार बेतलेमांत आमी आशिल्ल्या. न्यायकर्त्यांच्या काळार त्या देशांत दुखळ पडलो. देखून म्हजो पती एलिमालेक, हांव आनी म्हज्या दोगा पुतां सोवे महलोन आनी किल्लोन आमी बेतलेमांतावन मोहाबाक पावल्या. म्हजो पती एलिमालेक अंतरल्या उपरांत म्हज्या दोगा पुतां सोवें जीवन सरतली. म्हज्या पुतांकी हांवें लग्न केलें. म्हाका दोग बऱ्यो सुनूय मेळ्ळ्यो, ओर्फा आनी रूथ. आमी 10 वर्सां थंय रावल्या.
आमचे दुरादृष्ट पळया म्हजो पती मेलो दोगी पुती मेले महलोन आणि किलोन आता नांत आता आम्ही फकत तेगा स्त्रियो उरल्या आणि या गावांत राहून कितेंय फायदो ना आम्ही आता मोहाबाच्या मैदानात हांव पाटी बेतलेमाक वचूंक बायसरल्या हांवें आयकला थंय सर्वेस्परान आपल्या लोकांची भेट केल्या आणि तांकां खाण दिला आणि तांकां दुकोळातावन भायर काडला देखून आतां आमी आमच्या मायगांवाक बेतलेमाक वेतेल्या सक्कडे सारखे जातले माय सर्वेस्पर आमकां सोण घालचो ना वय माय तू कंत करी नाका आमी तुजे सांगता बेतलेमाक येता ना हांव विधो तुम्ही विधो तुमची आनिकी तरणी प्राय तुम्ही दोगांय तुमच्या आवयच्या घरा पाटी वसा जशे तुम्ही मेल्ल्यांक आणि म्हाका तुमचो विश्वासी मोग दाखयला तशे सर्वेस्पोर तुमकां आपलो विश्वासी मोग दाखोव सर्वेस्पोर तुमकां दोगांयकी तुमचो पती फावो करूं आणि तुमच्या घरांनी तुमकां शांती लाभूं वसा तुम्ही मुझे सांगाता येवचे नाका म्हाका प्राय जाल्या मुझे हांव कुसड म्हळ्यार आनी थोडी वर्सां हांव म्हज्या मायगांवांत म्हजो जीव सांडटली पूण तुमकां आनीकी जियोंक आसा परत्यान तुमी लग्न जाया परत्यान तुमचे कुटामृता करा वसा तुमच्या आवयच्या घरा पाटी वसा ना माय आम्ही दोगांय तुझे सवे तुझ्या लोकांशी तुझ्या मायगांवाक येतेल्या ना मुझ्या दुवानो तुम्ही पाटी वसा तुम्ही कित्याक मुझे सांगता येवंक कुशी व्हरतात तुमचे पती जावच्याक मुझ्या गर्भान हेर कोण पूत आसात मुझ्या दुवानो म्हाका आयका पाटी वसा कित्याक हांव इतली म्हातारी जाल्यां की परत्यान लग्न जावंक सकना म्हाका आनीकी भरोसो आसा म्हूण हांव चिंतीन जाल्या री आनी यस्स राती म्हाका एक पती मेळोन म्हाका पूत जल्मातीत जाल्या री त्या वाडासर तुमी राखतेल्यात आनी त्या पासून लग्न जायनासतना रावतेल्यात ना म्हज्या दुवानो सर्वेस परसो हात मुझे वयर विस्तारून आसा देखून तुमचे पासून म्हाका दूख भोगता हांव मुखार वेता तुमी तुमच्या आवयच्या घरा पाटी वसा रुथ पळे तुझी जाव तिच्या लोकांशी आणि तिच्या देवाशी पाटी केली तूही तुझ्या जावेन केल्ल्या बरीच वस माय तुका सोन पाटी वसूंक म्हाका बॉल करी नाका जंय तू वेताय थंय हांव ही वेतेली आनी जंय तू रावताय थंय हांव ही रावतेली तुजो लोक म्हजोय लोक तुजो देव म्हजोय देव
जंय तू मोरताय थंय हांवय मोरतेली आनी थंयच म्हाकाय पुरूंक सोडटली. मरण एक सोन हेर खंयचेय म्हाका तुजे तोन वेगळे करीत जाल्यार सर्विसपूर म्हाका निष्ठुरांतले निष्ठूर की आसतला. हट धरी नाका. तू पाटी वस. मोकले जिवीत कष्टांचे आसा. मुझे सांगता तू कष्टान पडा नाका. म्हाका प्राय जाली. तू तरणाटे वस. मुझे हात जोड तुझे लागी विनंती करता. तू वस. माय हांवें म्हजो निर्धार करून जाला आनी हो निर्धार सर्वीस पर असो म्हूण हांव चिंता. हांव वेचिना. तुका मोरा पर्यंत हांव म्हजो सांगात दितेली. या माय आमी दोगांय सांगाता बेतले माक्या. ही नावोमीने ही तिच्या पती आणि पुता सवें हांगा तान दवन गेल्ली. हांगा दुकोळ पडला म्हणून बेतलेम शहर सांडून मोहाबाग गेल्ली. आतां कित्या पाटी आयल्यांत? ओ ही आमची नवोमी कितें कई. म्हाका नावोमी म्हूण आपय नाकात. बगार मारा म्हणून आपया. कित्याक सर पदवेदारान म्हजी जिणी कोटसाणेन भरल्या. हांव हांगा तावन ग्रेस्त बाई सरली. पूण सर पदवेदारान म्हाका रित्या हातांनी पाटी हाडला. तर तुमी म्हाका नावोमी म्हूण कित्याक आपयतात? सर्वेस्परानच म्हजे विरोध फायसाल उसारला आनी सर्व पदवेदारानच म्हजेर विघ्नां धाडल्यांत. हांव आतां म्हज्या माय गांवाक बेतलेमाक पाटी आयल्या. हांव म्हजी सून रुता सोवें ह्या गांवांत वस्ती करतेली. मोहाबसो देश हांवें सांडला. आतां लुणेचो काळ. तुई या शहराच्या वट शेतांत कोणशो विंसूंक वस्तुवे. माय जो म्हाका दया दाखयता ताच्या शेतान पडिल्ले कोणशो विंचूंक हांव वसूं? वस तशेंच कर. नवी सली कोण? ती मोहाबाच्या देशातून नावोमी सांगता आयिल्ली मोहबी सली. लुंपिया फाटल्यान पेंडियामध्ये पडल्यो कणशी विंचून जमो करूंक तिने म्हजे लागीं परवानगी विचारली. ती आज सकाळींच आयल्या. आयिल्ल्या गडयेत हांवन विशय घेनासता वावर करून आसा. म्हज्या दुवे आयक आनी मुखार हेर कोणायच्या शेतांत कणशो विंसूंक वसा नाका. हांगाची पयस सरा नाका. बगार म्हज्यास साकर सांगता राव. ती कंच्या शेतांत लुंतात म्हणून सारखे पळे आनी तांच्या पटल्यानच वस.
तुका कोणेंच त्रास दिवंक नजो म्हणून हांवें म्हज्या युवकांक येदोळसो इशारो दिला. तुका ताण लागतना म्हज्या युवकांनी भरलेल्या कोळशांतले उदक तुवें पियेवेत. तुका कोणी आडावचे नांत. हांव परकी जाल्यारी तुजी कृपाळ दिश्ट मुजेर पडूंक म्हाका कशें फावो? तुजो पती मेल्या उपरांत तुज्या सासूमाई खातीर तुवें कितें सगळें केलाय म्हणून म्हाका पुर्ती खबर मेळ्ळ्या. तूं तुज्या बापायक आनी तुज्या आवयक सोडून तुका पयलें वळख नासलेल्या लोकांशी आयलाय. जे तुवें केलाय प्रतिफळ दिव. सर्वेस्परो इस्रायल असो देव जाच्या पाकाट्या पंदा तूं आसरो घेवंक आयलाय. तुका यथेश्ट प्रतिफळ दिव. धन्या, तुजी कृपा म्हाका सदांच लाभो. हांव तुज्या साकरनी मदली एकली न्हय तरी तुवें म्हाका धैर्य दिलाय आनी म्हजे कडेन मोवाळायन उलयलय. रूथ हांगा ये आनी इल्लें सड खानका. तुजो उंडो ह्या शिरक्यांत बुडय. हांगा ये. ती सेली पेंडिया मध्ये कणशो विंगसी जाल्यार तिका दुर्स नाकात. तितलेंच न्हय, बऱ्यांतल्यो थोड्यो सकलाय घाला. ती त्यो विसू पूण तिका बिलकुल बेश्टाय नाकात. तुवें आज खंय कोणश्यो विसल्योय? तूं खंय कामाक गेली? जाणे तुका हे उंडे दिल्यात? कोणाची कृपाळ दिश्ट तुजेर पडल्या? तो आशीर्वादीत जावं. हांव काम करूंक गेल्ले ते शेत बोवाज नांवाचे एका मनशाचे. कितें? बोवाजाचे? जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची दया करता त्या सर्वेस्पराचो आशीर्वाद ताचेर पडू. बोवाज आमचो संबंधी, आमच्या लागशिल्ल्या संबंधामदलो एकलो. म्हाका कळीत नातलें, पूण सगळे पीक लुवून जायसर हांवें ताच्या सेवका सांगाता रावूंक जाय म्हूण ताणें म्हाका सांगलां. तुवें ताच्या साकरनी सांगाता वेचें भोव बरें. कित्याक हेरांच्या शेतांनी तुका अपमान करतीत. वस, लुवणी संपता पर्यंत साकरा सांगातास तूं कणशी विंचून राव. हां म्हजे दुवे, तुवें सुखान जिवोवचे पासून हांवें तुजे पासत एक घर सोदूंक जाय न्हय. तो बोवाज ताच्या साकरनी सांगाता तूं आशिल्ली. तूं आमचो सैरो न्हय वे. तो सांजेर मळपा कळ्यांत जव मळटलो. देखून तूं ना. सुगंध द्रव्यांनी तुका म्हाक. बऱ्यांतली बरी मोस्तायकी तूं नेस आनी ताच्या मळपा कळ्याक वस. पूण त्या मनशान जेवून पिवूंक जायसर ताच्या दिश्टीक पडा नाका. तूं न्हिदूंक वेताना तूं न्हिदता तो जागो सारको पळय. उपरांत ताचेशी वस. ताच्या पांया वयलें पांगरण काड आनी थंय न्हिदे. तुवें करूंक जाय तें तो तुका सांगतलो. माय, जशें तूं सांगताय तशेंच हांव करतली. आज इल्ले सडीस हांव जेवलो. इल्लो दादोशी जाला. आज मस्त जवी जमला. साकरनीक पुरो जाला आसतलें. सर्वांय न्हिदोंक लागल्या. हांव आज हांगास न्हिदता. तुमी वसा. न्हिदलाय? हांव तुजी साकन रूथ. तुज्या दगल्याचे पोंत मुजेर घाल, कित्याक तूं म्हजो लागशिल्लो सैरो. म्हज्या दुवे, सर्वेस्पर तुजेर आशीर्वाद घालूं. तुजे विश्वासीपण पयलेंच्या प्रास आतां चड दिसून येता. कित्याक तरणाट्या फाटल्यान जावं ते ग्रेस्त वा दुर्बळे तूं वसोंक नाय. देखून भियो नाका म्हजे दुवे. जे कितें तूं मागताय तें हांव करतलो.
कित्याक म्हज्या शहराचे निवासी तू एक बरी स्त्री म्हूण जाणान. वय हांव तुजो लागशिलो सैरो थंय करें, पूण आनी एक लागशिलो सैरो आसा जो तुका म्हजे प्रास चड लागशिलो. तूं सकाळ पर्यंत हांगाच न्हिदे, पूण उजवाड जावच्या पयलेंच वच. आनी दुसऱ्या स्त्रियांक तूं हांगा आशिल्ल्या विशीं बिलकुल कळीत जावंक नजो. तुवें पांगुरलेलो शेलो काड आनी तो विस्तारून धर. कशें जालें म्हजे दुवे? ताने म्हाका 6 शेर जव दिलो, कित्याक हांव म्हज्या सासूमायशी रित्या हातांनी पाठीवेचे सारखे न्हय म्हूण ताणें चिंतलें. म्हजे दुवे, हो विशयी कसो समतलो म्हूण कळीत जायसर चूप राव, कित्याक तो मनीस हो विशय आजच इत्यार्थ करिनासतना रावचो ना. तुमचे समोर हांव म्हज्या संबंधीक एक विशय सांगूंक आशेतां. मोहाबाच्या देशांतून पाटी आयिल्ली नाओमी आमचे संबंधी एलिमेलेकाचें शेत विकूंक कुशी व्हरता. ही खबर तुका सांगचें बरें म्हणून हांवें चिंतलें. देखून हांव तुका सांगता, हांगा बसून आसलेल्या मुखार आनी म्हज्या लोकांच्या मालगाड्या मुखार ते मोलाक घे. लागशिल्ल्या संबंधाक आसचे हक्क चलोवंक ते मोलाक घेवंक तुका खुशी आसा तर ते मोलाक घे, नातर म्हाका ते सांग, कित्याक ते मोलाक घेवचे हक्क तुजे की पयले हेर कोणायकी ना, आनी तुजे उपरांत ते हक्क म्हजे म्हूण हांव समजतलो. जायत, हांव ते मोलाक घेता. मेल्ल्या मनशाचें नांव ताच्या दायजाक पाटी मेळचे खातीर ज्या दिसा तूं तें शेत नाओमीच्या हातांतले मोलाक घेताय त्या दिसा तुवें मेल्ल्याच्या विधव स्त्रियेक तशेंच महाभिरुताकी घेवंक जाय. तशें जाल्यार ते मोलाक घेवचे हक्क चलोवंक म्हज्यान जायना, कित्याक त्या मोहाबी चलयेक हांवें मोलाक घेतल्यार म्हज्या दायजाक हांव नश्ट करतलो. म्हजे हक्क चलोवंक म्हाका जायना, देखून म्हज्या बदलाक तुमचो ते हक्क चले. आमच्या विकपाचो वेव्हार गट करूंक म्हज्या पांयांची वाण हांव तुका दितां. ही आमच्या इस्रायलांतली सालकी आसची दृढीकरणाची रीत. दर ही म्हज्या पांयांची वाण हांव तुका समर्पितां. तशेंच तो जागोय तें तुमचो मोलाक घे. हांव नाओमीच्या हातांतले एलिमेलेकाच्या ताब्यांत आसलेले हे सगळे, महालोन किलोन हांच्या ताब्यांत आसलेले हे सगळे मोलाक घेतला म्हणून तुमीच आज साक्षी. मेल्ल्या मनशाचे नाव ताच्या दायजांत शाश्वत उरून ताच्या संबंधामध्ये आणि ताच्या शहरांत ताचे नाव नपयस जायनाशे हांव एलिमेलेकाच्या विधव बायलेक तशेंच तिच्या सुनेक महाभिरुताक म्हजी पतीन करून घेता म्हणून तुम्ही आज साक्षी. आमी साक्षी. सरस्वत तुझ्या घरान भितर सरता ते स्त्रियेक इस्रायलाचे घराणे बांदिल्ल्या राहल आणि लेया परें करूं जातून ग्रेस्त एफ्रातांत आणि कीर्तिवंत बेतलेहेमांत. ह्या तरणाट्या स्त्रिये उद्देशी सरस्पर तुका दितलो त्या भुरग्या वरवीं तुझे घराणे जुदाक तामारा उद्देशी जल्मल्ल्या पेरेजाच्या घराण्या बरी जावं. बोवाज आनी रुथाचें लग्न जावन 1 वर्स जालें. सर्वेस्परान तांचेर व्हड कृपा दाखयली. ती गर्भेस्त जाली आनी आज तिका एक पोती जाला. तूं आजी जाली आई, तुका नातू जाला. सदैव जावं सर्वेस्पर.
जो मेल्ल्यांचे नाव इस्रायेलांत शाश्वत उरचे खातीर तुका आज एक दायची दिवंक सुकूंक ना. ताजे नाव इस्रायेलांत नावार्दीक जावं. तुजे म्हातारे प्रायेर तो तुजी बुजवण आनी आदार जातालो, कित्याक ताजी आवय तुजो मोग करता आनी ती तुजी सून जी तुका 7 पुतांच्या की चड मोलादीक. ह्या पुताक आम्ही ओबेद म्हण नाव दिवया. ओबेद असो नातू दावीद एक नावार्दीक राय जातलो. सर्वेस्पराक जावं अर्गानी होगळाप. Check, check, check. Savishen Pere Firgus Valencian सादर केल्लो नाटक रुताची जिगे कथा. बरयणार आनी निर्देशक अरुण राज रोड्रिगस. पात्रधारी प्रीता मिरांदा, दीपा रेबेल्लो, वॅलरी लोबो, मॉली पिंटो, ट्रिजा गोन्झाल्विस, विजय मिरांदा, कीथ डिसोजा, वलेरियन डिसोजा, विन्सेंट मेंडोन्सा, गॉर्डन de Almeida, Clive Rego, Vian Miranda, Blunson D'Souza, Anmol Rodriguez, Luke Lobo, Neha D'Souza, Neona D'Souza, Velona Rodriguez, Dia Rebello, Rosanna Ferrao. संगीत नील कास्मित डिसोजा. वेस पिंत्रावणी गिरियप्पा अड्ड्या इड्ड्या. समेस्तांक देव बरें करूं. भोव सोबीत रितीन रुताची जिणेची कथा आमचे मुखार सादर केल्ल्या वालेन्शियाच्या फिर्गसकारांक आमी परबी पडयता. तांकां पाठिंबो दिल्ल्या तांचो विगार फादर रॉक डेसा तशेंच सहायक विगार फादर प्रदीप रॉड्रिगस तुमकां परबी पडयता आनी देव बरें करूं म्हणटा. बायबलांत किर्तनाचें पुस्तक विशिश्ट आनी विशेष. हर एका किर्तनाक ताची सोबाय आसा. तर देवान केल्ल्या उपकारांक अर्गां दिवन ताची महान कृत्यां नियाळन आतां किर्तन मारिफात देवाक अर्गां दिवंक मुखार येतात बीजेची फिर्गसकारां. फुडल्या कार्यक्रमाक मिलार फिर्गसकारांनी तयार रावचें. आता आमी कीर्तन 61 गायतले हांव. कीर्तन 61 2 भाग आसात. हे रुदन आनी अर्गां कीर्तन मात्र न्हय, आपल्या गांवांत हांव गडी पार जाल्ल्यांचें मागणें. तो देवाच्या साल्वासांवाक आनी जामिनेक राखून आसा. कीर्तनाच्या दुसऱ्या भागांत कीर्तनगार सर्वेस्परान आपणाक बचाव केला म्हणल्या संतोषान हें कीर्तन गायता. ह्या किर्तना मुखांतर आमी एक विशेष इराद्या खातीर मागया आनी तो इरादो आसा बऱ्यो सैरीको फावो जावचे पासत. बापा दयाळा, जिनिये संगती आनी जिनिये संगतीन नासता
एकसुरी आसच्या औंकाऱ्यांक आनी सैरिकेचे सोदनेर असलेल्यांक फावो जिन्नीय संगती फावो जिन्नीय संगतीन फावो कर म्हणून आमी मागता. देवा मुझो फूलो मुझे
कीर्तन 62 आतां आमी गायता हे रुदन कीर्तन. हातून कीर्तनगार शांतपणी देवाच्या आदाराचेर मात्र आदारून जिवंच्यात मेळचे भाग वर्णिता. कीर्तनगार देवाच्या आदाराच्या बद्दल कडपाचेर जिवंचे मात्र सुरक्षित आणि हेर सर्व आदार पकळ म्हणून वर्णिता. हे कीर्तन देवाचेर पातयेनी चोडोवचें. हे कीर्तन गावचे वेळी आमी ह्या विशेष इराद्या खातीर मागया आमचे फिरगजेंतल्या सर्व गुरकारां आनी प्रतिनिधीं खातीर मागया. सर्गीच्या बापा, वाड्या आनी फिरगजे मदें एक गांच जावन तुज्या पुताची सुवार्ता प्रगट करच्या वावरांत आमच्या गुरकारांनी आनी प्रतिनिधींनी उर्बेन वावरूंक तांकां तुज्या बळान बर म्हणून मागता. देवा देवा, तुझ्या उद्या
आपल्या सुमधुर ताळयाच्या दिन्यावरवीं देवाची स्तुती गायलेल्या विजय फिरगसकारांक देव बरें करूं म्हणटा. तांकां प्रेरण दिल्ल्या उत्तेजीत केल्ल्या फिरगस सोविगार फादर JB सल्डाना, फादर विन्सेंट सिक्वेरा तशेंच फादर नॉर्मन मातायस तुमकांय आमी देव बरें करूं म्हणटा. आतां आमचे मुखार येतात मिलार फिरगसकारां भाग्यवंत कुटाम म्हणलो नाटक सादर करच्याक. ताच्या उपरांत उर्वा फिरगसकारांनी फुडल्या कार्यक्रमाक तयार रावचें. पुस्तक जावन आसा देवाचे उतर. देवाचे उतर सर्व समस्यांक परिहार. उतार जावन आसा मोग, एकवट, मान आनी गौरवाचो बुन्याद. जेजू, मरी, जुजे जावन आसात एक भगवंत कुटाम. आमकां सर कुटुंबांक देखीवन आधुनिक काळार कुटुंबान मागणे, मोग, गौरव बोगसणे आसागी. हाका लागू जावन पवित्र पुस्तक आधारित नाटकुळो आता तुमच्या मुखार. मागणे, मोग, मैपास आणि सोडदोड एक आदर्श कुटुंबाची बुनियाद. एक आधुनिक कुटुंब आवय, बापय, दूध आणि काल कर नसाय पुता. हांव मोबाईल पळोवन आसा मम्मा. मोबाईल पळयल्ले पुरो. चल इस्कलाक वेळ जालो. मम्मा इल्लें पळयता प्लीज. पुरो सांगले ने. आवय मोबाईल वणकान घेवन ताका इस्कोलाक भायर सरूंक धाडटा. आनी मुखार सकाळी उठून मोबाईल पळोवन आल्यार पळय. पूण पूत वेळ करून भायर सरल्यान इस्कोलाचे बस सुटता. पूत बेजारान येवन बापय लागीं विनंती करता. दादा दादा म्हाका इस्कॉलाक पावय. म्हणजे इस्कॉलाच्या बस मिस जालें. बेगी म्हाका इस्कॉलाक पावय. वेळ जाल्यार टीचर जोर करता. आज तुझ्या सुटी वरवीं तुका बस सुटला. वच आनी एक बस धरन इस्कॉलाक वच. थंयच तुका पनिशमेंट.
वही बाबाची अवस्था पळून हसता आणि भूत सांगता. सर्वांत ताका भूत सांगतना पुताचे सैरण सुटता. पूत आपल्या हातांत आशिल्लें पोतें उडोवन रागान सांगता. म्हजो कोण निमो करनात, सकट तांच्या तांच्या कामात मग्न आसात. पुरो आनी पुरो, आनी मुखार हांव हुस्का लागवसाना आनी ह्या घरांत रावना. हांव म्हज्या माम्मा डाडा तावन पयस येता आनी दुसरे कडेन संतोषान रावता. पूत घर सोडून वता. तो भरिल्ल्या मार्केटीक येवन पावता. तो वाट सुटले बरी हेवशीन तेवशीन भोंवता. भूक लागल्या, वाट सुटल्या, फाटी घरा वचूंक कळीत जायना. म्हाका भूक लागल्या. तुमच्या कडे आल्या पैशांत काले बुणी काण घेवन खाता. कोण तू आमच्या जाग्यार कित्याक आयलाय आनी तुज्या हातान कितें आसा दाखय. ना ना कांय ना. काढा ताच्याकडे असतील पुरा काढा. ना नाका, म्हाका सोडा, म्हाका मार नाकात. ना नाका, ना नाका, म्हाका सोडा, म्हाका मार नाका. संगी सुरक्षित आसलो. हांगसरासचे पुरा लुटकार आस. घरा आवय बापय भूत सांगतना राग येतलो. ती आपणाक द्वेषितात म्हणून समजलो. पुताक आपले चूक केली म्हणून बघता. लोक ताका विचित्र रितीन पळयता. कित्याक रडताय
शेर पुता म्हाका कळीत ना हांव म्हजें घर सोडून आयलां. कितें घर सोडून आयलाय कित्याक म्हाका म्हज्या घरा म्हजी डाडा मम्मा म्हजो मोग करिनात, म्हाका मारतात, म्हज्या लागीं काम करयतात आनी शिकोवंक सांगतात. ना कोणूच म्हजो मोग करिनात. अय्यो म्हज्या पुता ती तुजी मोग करतात. तुजे विशयान तांकां काळजी आसा जाल्ल्यान ती तुका सांगतात. तूं कित्याक तांचो मोग समजूंक शकनाय. तुवें समाजेंत बरो व्यक्ती जाय म्हणून ती तुका बूज सांगतात. तूं कुटुंबांत आसतना संवसार कसो म्हणून तुका कळीत जावंक ना, पूण तूं एकसरो आसतना तुका सारकें समजले. ये तुका हांव जेजूच्या जिणे विशयान सांगता. संसारा प्रकाश फांकला. बेतलेमाच्या शेरान गोरवांच्या खावडेन जेजू सोडवोंडार जल्माला. मरीच्या गर्भान मातकी संसारान मनशा रूप घेऊन तो आयला. बेतलेमाच्या शेरान गोरवांच्या खावडेन जेजू सोडवोंडार जल्माला. मरीच्या गर्भान पातकी संसारान मनशा रूप घेऊन तो आयला. ग्लोरिया आमी जल्माला आमचो सुमी. गावया ग्लोरिया आमी जल्माला आमचो सुमी. गोवळ्यांनी रायांनी केलो नमान बालकांक. मेस्सिया आयला पातां थावन आमकां सोडून. जेजू हाडायला सर्गीचे राज मनशा कुळाक. नतलांचो संतोष वांटून घेवया एकामेकाक. सर्विस परसो एक दूत जुज एक सपनान दिश्टीक पडून म्हणालो, उठ बाळकाक आणि त्याच्या आवयक घे आणि इजिप्ताक पळून वच. बाळकाचे जीव काडचे खातीर हेरोद ताजी सोदना करनासा. तक्षण आवय भुरग्याक घेवन राताराती इजिप्ताक भायर सरून गेलो. माय जेजू देवा सपूत देखून जेजूचो सर्व मोग करतात. वय सर आवय बापय आपल्या भुरग्यांचो मोग करतात. तूं ल्हान आसतना तुज्या आवय बापायन तुजो मोग करूंक नांगे. वय पूण म्हाका सगळो दीस काम सांगतात. तें कर हें कर. म्हाका म्हज्या कुशाचे मोबायल पळोवंकी सोडिनात. तूं आयक म्हाका. जेजू आपल्या आवय बापाय सांगता कसो आसलो म्हणून तुका हांव सांगता.
ते सुतारीचे काम करनासता आणि भुरको जेसू आपल्या बापाय कुमो करनासता बाबा हांव कुमो करता आणि एका कुशीन मोरी पडशान उदक हाडून भितर येता पुता जेजू इल्लेशें पियोंक उदक हाड जायत बाबा इल्लेशे कोळशाक हात दी पुता हांव कोळसो सकले देवयता आयलो माय मोरी एक चेंबू उदक जेजू लागीं दिता आणि जेजू ते उदक वन जुजेक दिता जुजे उदक पियेता काळो पडून आयलो आमी जेवण करया जायत थोडेंच काम उरलां तुर्तान मुक्तून येता पुता इल्ले हांगासर ये जेजू जुजेक रुकासो कुडको बगलेन दवरून कुमक करता ओस पुता हात पाय धुवन ये जेजू भायर वचून फाटी येता जुजे भायर हात पाय धुवन भायर वता मोरी जेवण तयार करता ते गाय मौन प्रार्थना करून बकरी खाता पास्कां फेस्ताक थोडेच दीस उरल्यात हे फावटी जेजू सांगी आमी जेरुसलेमाक वचूंक जाय आनी ताका टेंपलाची वडवीक दाखोवंक जाय वय जेजूक 12 वर्सां जालीं ताका तेंपलांत वचो आमचो कायदो सुमार 60 बैलांचे भयण आसा फाल्यांच भायर सरी वय म्हजी वडिलां हांवें समाजान बरो व्यक्ती जावन जे म्हणून शिकयतालीं हांवूच तांकां समजूंक शिकलो आमी घरा शिकची माऊल्यांस आमकां समाजांत जियोंक कुमो करतात आयक पुता जेजू 12 वर्सांचो आसतना टेंपलांत सुकून गेलो तेन्ना मोरी आनी जुजे व्हडा आकांतान जेजूक सोदतात पुता तू खंय आसाय म्हजे लागीं ये जेजू
क्रुसान गेल्लो जेजू मोरयेक आनी झुजेक मेळटाना तांच्या संतोषाक मीत मेर नातुल्लो. तर म्हज्या दाडा मम्मी खाव मेळ्ळ्यार तांकांय तसोच संतोष जायत गे. खंडीत पुता. आतां हांवें कशें घरा वचचें? म्हज्या लागीं गोरसो वीण आसना. भिये नाका. जेजू तुका केदींच सांडचो ना. तो तुका सारकी वाट दाखयतलो. वडिलां आपल्या पुताची सन्ना करनासतना तांकां तांचो फूट मेळटा. खुशेन आपल्या पुताक कुटलून धरतात, रडतात. आमकां कित्याक सोडून गेलोय? आमी तुजी कितली सद्दां केली. पुता, तुजो आमी मस्त मोग करता. तुज्या विणे जियोंक आमकां साथ आसा गी. दाडा, मम्मा, म्हाका बक्षिया. तुमी म्हजो मोग करिनात. तुमकां म्हजी गरज ना म्हणून हांव चिंतून आसलो. देखून हांवें घर सांडलें. पूण आतां म्हाका समजलें कुटुंबांत पयस जावन एकसुरो जियोंक सुलाभ ना. मम्मा, म्हाका ह्या मायन म्हजी सूख कितें ती दाखोवन दिली. देव बरें करूंक माय तुमकां. तुमी आमच्या भुरग्याची जतन करून ताका सारकी वाट दाखोवन दिल्ल्या खातीर. मम्मा दाडा, हांव परत्यान असली सूख केदींच करचो ना. म्हजी जबाबदारी हांव समजलां. हांव म्हजी सूख वळखतां आनी हांव म्हज्या कुटुंबा खातीर जियेतां. आयज तुमी जाल्यात तरणाटे या दोराचे जायात तांबे. कोण येसर आमकां फुटल्यात पाकाटे कारणाका तुझे कामाते बे. त्याग करून तुझ्या सुखाचो आवय जाली तेगा देरान. तुम्ही मोग करा एकामेकाचो. एकठांय रावास डान्स एकाच घरान. आमचे गोड, आमचे गोड, आमचे गोड. आमचे गोड एक मंदिर मोगाचे. मंदिरान चोत्रा जिवीत चोगाचे. विश्वासान बांदलेले मोहिमासान भरलेले. गोड आमचे पाळणे सुखाचे. गोड आमचे पाळणे सुखाचे. देवाच्या उतराच्या मौल्यांनी, तत्वांनी आणि भाग्यवंत कुटुंबाच्या देखीन आमच्या कुटुंबांनी मोगाचो आणि एकवटाचो बांध घट करया. आमच्या घरान कुटुंबाचे मागणे मोग, मैपास, सोडदोड, सांगातपण, फुलोंदी, वाडोंदी, सोडोंदी. भाग्यवंत कुटुंबा बरी जावं दी आमचे हर एकल्याचे कुटां. आधुनिक संवसारांत वेगान बदलच्या परिगतेंत पवित्र भाग्यवंत कुटुंबाक कशें एक नमुनो जावन आमी घेवंक जाय आनी ताच्या मार्गदर्शना खाल आमची क्रिस्ती कुटुंबां चलोवंक जाय म्हूण एका नाटकुल्याद्वारे प्रदर्शीत केल्ल्या सर मिलारच्या फिरगजगरांक देव बरें करूं म्हणटा. तांकां प्रोत्साव दिला. मिलारच्या सर्व याजकांनी तुमकांय देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच तुमकां हांगासर एका तस्विरे खातीर
सोमेस ह्या जगां मिलारच्या विगाराक आनी सहाय्यक विगार बापांक सोमेस ह्या जगांक फुडें आपयता. परत हे बडी व्हडल्यान आमी ताळयो पेटच्यो. तांणी प्रदर्शन केल्ल्या भगवंत कुटाम म्हणल्या नाटकाक आमची शाबासकी पाठोवची. आता किर्तना मुखांत्र देवाची स्तुती करूंक आमचे मुखार हजीर आसात उर्वा फिरगसगरां. ताचे उपरांत जप्पू फिरगसगरांनी फुडल्या कार्यक्रमाक तयार रावचें. बावनवे कीर्तन. या रुदन कीर्तनान कीर्तनगार फडकिऱ्या मनशाक शिक्षा मागता. हातूंत कीर्तनगार वायट वा हंकारी मनशाक प्रावादपणाच्या उतरांनी खंडन करता आनी देव ताका नाश करून उडयतलो म्हूण सांगता. कोण देवा लागीं आसा ताका तो अनितीतावन राखता. हे कीर्तन नियाळतना पदकांच्या परतवणे खातीर मागया. ह्या कीर्तना वेळी भुकेवन तानेवन आसच्या पासत मागया. पोटाक खाण जेवण नासता, पिवंक उदक नासता, सबार लोक कश्टांत आसता. उदार मनाच्या धानी मुखांत तांची पोटाची भूक भागय म्हूण मागता. विश्वास सस्नाच्या
55वे कीर्तन हे रुदनाचे कीर्तन. कीर्तनगार आपणाच्या मैपासे इश्टांनी ताका विकृत केल्ल्या वेळार तांकां शिक्षा लाय म्हण सर्वेस्परा देवा लागीं मागता आनी अशें तो ताच्या पक्षेक आसा म्हण दुस्मानांक दाखय म्हण परता. हें कीर्तन इश्टान द्रोह केल्ल्या मनशाची बेजाराय व्यक्त करता. विश्वासघात केल्ल्या जुदासा परी आमची परिस्थिती जायना जावं म्हण ह्या कीर्तना वेळार मागया. ह्या कीर्तना वेळी आमच्या कुटुंबा पासत मागया. सोम्या, ह्या आधुनीक काळार आमची कुटुंबां तुका मानवाली जावं. केवळ आडंबराची जायनासता मोगाची मंदिरां जावच्याक तुज्या बेसावांनी भर म्हण मागता. करताना लिपून राहू
आपल्या सुमधूर आणि रंगीन ताळ्यान कीर्तन गायिल्ल्या उर्वा फिरगसकरांक देव बरें करूं म्हणटा. तांकां पाठिंबो दिल्ल्या विगार बापांचो फादर बेंजामिन पिंटो, सहायक विगार फादर लॅन्सन पिंटो तशेंच फादर हेनरी सिक्वेरा तुमकांय समेस्तांच्या नांवान देव बरें करूं म्हणटा. तुमकां कळीत आसा जेजू जल्मात आसतना मळबार एक नेकेत्र उदेल्लें आनी संतोसाची बरी कोबार थंयसर ताणें दिल्ली. तशेंच आज तुमी पळयता जाल्यार मळबार थंयसर संद्रे मुदेला आनी खाळक्या मोडा तावनू उदेल्लो आकांत येदोळ पयस जाला. तर आतां जेजूचें बाळपण नियाळन जेजूच्या बाळपणा विशयांत एक नदर घालूंक आमकां कुमो करतात जेप्पूजी फिरगसकरां. ताचे उपरांत कीर्तन गावंक अशोकनगर फिरगसकरांनी तयार रावचें. समेस्तांनी तुमच्या ताळयां बराबर जेप्पू फिरगसकरां स्वागत करचें. जेजूच्या जल्माचें घडीत मनशाच्या सल्वासवाचें उगम. जेजूच्या जल्मा वरवीं चरित्रां बदलली आनी मनशाकुळाची दिशा नवी जाली. जेजूचो जल्म कितलो आकर्शीत गी तितलोच मिस्तेरा बरीत. ताचो जल्म आनी बाळपण जाणा जावचें म्हळ्यार जेजूकूच जाणा जावचें. हे दिशेन जेप्पू सांजुजे फिरगजेची कलाकारां तुमचे मुखार सादर करतात नाडकुळो जेजूचें बाळपण. रचन बाब एंटनी पिंटो. गायन जेसन जोशल प्रेरणा जोविटा. संगीत गुरु बाब जोयल पेरेर. नास संयोजन नगमा डिसिल्वा जेप्पू. परिकल्पन आणि निर्देशन ऑल्वेन मिरांदा जेप्पू. झुजे मोरयेच्या कुटुंबात जेजू बाळ जल्माला. देव मनीसाला संवसाराक सोडवून लागल्या. झुजे मोरयेच्या कुटुंबात जेजू बाळ जल्माला. देव मनीसाला संवसाराक सोडवून लागल्या. देवाचे कृपेन खासर जातात. जुजे दाविदाच्या कुळी असो, पूत अंकवार जाकोब असो, मोरये लागी दू अंकवार जोकीम आणि अन्नाची. हांचे मध्ये लग्नाक अडकळ आसा तर तुमकां कळोवंक कायदो आसा. जकारिया, देवान तुका आनी म्हाका येदें व्हड भाग दिलां. ह्या उतर प्रायर एका भुरग्याचें देणें मेळचें निजा की अजाप. सांजेचें इल्लें चल्ल्यार डाक्टरान बरें म्हणलें न्ही. या सवकास घरा पाटी या. ओ जकारिया आनी एलिझाबेथ, तुमी कशी आसात? बरी आसा तेदोरा. आनी तुमी, तूं आनी सोबीण कितें येवशीन आयल्यात? तुमकांच मेळ्याम नायल्या. जाकारियाक तेंपलांत उलोवचें बंद जाल्लें आनी की सारकें जावंक ना मू. कसलें नावाल हें? सांगल्लें बरी तुजे संबंदीण नजरेतांतली मोरी तुका भेटोवंक आयिल्ली म्हूण आयकलें. ओय सोबिना, पयस तावन येवन सुमार 2 म्हयने म्हाका मस्त कुमोक करन कालच पाटीं गेल्या. फाटल्या दिसांनी तिचे विशीं आमी सबार संगती आयकल्यो. तिका दाविदाच्या घराण्याच्या जुजे कडेन घरात जालां खंय. पूण लग्ना पुर्वीच देवाच्या विशेष बेसावान ती विचित्र तरान गर्भेस्ती जाल्या म्हूण आयकलें. हे कितें अजाप? अशेंय घडटा गी. पाप जुजे. आतां सगळो काल बुलो जाला कोण ना. वय सोबिना,
देवाच्या गब्रियल बुडव्यानं तिका दर्शनांत येवन ती पवित्रात्म्या वरवीं गरबी समोंक आसा आनी ताचें नांव जेजू म्हूण दवरिजे म्हणून सांगलांकय. तितले मात्र न्हय, बुडव्यान जुजेक सपनांत येवन मोरये थंय सगळें देवाच्या योजना काल जाला म्हणून सांगलांकय. देखून ती साद्या मट्टार लग्न जावन आतां सांगाता आसात. मोरी आतां गुरवार जावन लागीं 3 म्हयने जावंक जाले. निजायकी देवाचे विशेष निर्मणे हे खंडीत जावन ना जाल्यार म्हाका ह्या प्रायर भुरग्याचें देणें मेळचें म्हळ्यार एक आजापस म्हणयत. तितले मात्र न्हय, मोरयेन म्हाका भेट करूंक आयिल्ल्या वेळार म्हज्या कुशींतल्या बाळकान तिसो बाळ खंडीत जावन देवान धाडलो मेसिया आनी देवाचो पूत मनशाक दुबावच ना. जायत तर जकारिया आनी एलिझाबेथ तुमकां सगळें बरें मागता. एलिझाबेथ, तुजो बाळंतेर बऱ्या तरान जावं. कितेंय गरज आसा तर आमकां मेसेज कर वा कॉल कर. चैते जायत पुता, तुमकां देव बरें करूं. ऑगस्ट चक्रवर्ती स्वाधिपती क्विरिनियुसाची हुकूम ही रोमी प्रांतीय सिरियांतासच्या इस्रायलकारांचे जनगणन करचे खातीर सर्वांनी तांच्या मायगावाक वचून तांची नांवां दाखल करी जाय. रोमी अधिपतीची हुकूम ही. तुका बसोंक सारकें जाता की? मस्त कस जाता जुजे. वेग्गी या म्हज्या प्रसूतपणाचो वेळ वेग्गी आसा तशें दिसता. जुजे, कोण थंय? आमी नजरेंत न्हू जनगणतेक म्हणून नांवां दाखल करूंक म्हूण आयल्या. म्हजी पतीण प्रसूत जावंक आयती जाल्या. इल्लो जागो पुणी दिवयेत गी. सगळें घर सैऱ्यांनी भरून गेलां. हांगा जागो ना. कोण तुम्ही या रातीक हांगा? बऱ्या वेतात गी वा पेट्या झोडीची गी? नाका धन्या, आमी वेता. जुजे, म्हज्यान आनी राखूंक जायना. मोरये, धैर्य सांडी नाका. तुका विंचलोलो तो देव आमकां सोडून घालिसो ना. ह्या घरा पळया. हो, हे रातीक तुमी कितें हांगा? बाबा, आमकां छत्रांत खंयसरी जागो मेळोंक ना. साईबा, हांव प्रसूत जावंचार आसा. दया कर आमची बिरमोत पाव. बाप, तुमकां आतां हांवें कसो जागो दिवचो? घर सगळें भरलां. येया, घरा बगले नासच्या गोट्या लागीं इल्लो जागो करया. थंय तुमी रात पाशार करा. जायत गी? तुजो व्हड उपकार धन्या. देव तुका बेसांव दिवं. सुसे,
La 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 la. बेथलेहमान गर्दनाच्या गोट्यात मोरीचो बाळ जिजू जन्माला. देवाचो पूत मनीसाला सर्ग आणि संसार संतोषला. बेथलेहमान गर्दनाच्या गोट्यात मोरीचो बाळ जिजू जन्माला. देवाचो पूत मनीसाला सर्ग आणि संसार संतोषला. महिमा देवाखून सर्गी शांती मनशांक संसारी. महिमा देवाखून सर्गी शांती मनशांक संसारी. येया नमस्कार करया जेजू बाळकाक वंदिया. येया नमस्कार करया जेजू बाळकाक वंदिया. नामालयांच्या राया अर्पिता ह्यो काणिको. नामालयांच्या राया अर्पिता ह्यो काणिको. La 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 la. La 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 la. जुजे मोरीच्या कुटुंबात जेजू बाळ जन्माला. देव मनीसाला संसाराक सोडवून लावल्या. जुजे मोरीच्या कुटुंबात जेजू बाळ जन्माला. देव मनीसाला संसाराक सोडवून लावल्या. फाटल्या 40 दिसांनी कितल्या अपूर्वयसो अनुभव जालो न्ही. ते गवळी उदेंतीचे थेगराय आनी ते सर्गींचे बोडवे सगळ्यांनी आमच्या बाळा जेजूक नामान केलो. म्हाका मस्त संतोष जालो. हो निजायकी देवाचो पूत बसायलो सोडवणदार म्हणून म्हाका समजलें. बाळकाक जेरुसलेमाच्या तेंपलांत भेटयतना सिमियोन आनी अन्नान दिल्लें बेसांव भोव अपुर्बायेचें आसलें. पूण हो भुरगो सबारांक पडोवंक आनी सबारांक उठोवंक कारण जातलो म्हूण त्या सिमियोन सांगिल्लीं उतरां म्हज्या मतींत वादळां उठोवंक पावल्यांत. मुखार कितें जाता ना. मोरये तूं कांय भियेनाका. हांव आसा न्ही. तो देवी आमचे सांगात आसा. जें कितें ताणें येवजिलां तशें जावं. जुजे तूं म्हजी आनी बाळका जेजूची कितली बरी जतन घेवन आसाय न्ही. तुजे तसलो घरकार मेळिल्लो निजायकी म्हजें भाग्य ससय. आमी जेरुसलेमांत आतां वेगीन घरा पावो जाय. आज एक 3 दीस जाले घरांत सुटून. वेगी मेटां काडया. सुसेयानी मारी जेजू बाळका घेऊन तेंपलांत भेटून जातास पाटी घरा पावली. सुसे आणि मारी जेजू बाळका घेऊन तेंपलांत भेटून जातास
जेजू बाळा की उठे ह्या मध्यान रातीक कितें ही अवचित गजाल आता उठून आमकां खंय वसूंक आसा तूं न्हिदेन उलयताय की कितें बाळ न्हिदेन पिकला हो आता उलोवन गळाय करचो वेळ न्ही मोरये हेरोद्राई बाळकाक जिवेशी मारूंक सोदना करनासा म्हाका देवाच्या बुडव्यान स्वप्नांत हांगा तावन वेगी वेगी पळापळ घेवंक सांगलें या आमी बाळका गुटे वेगी भायर सरया पुता बाळा उठ पुता आमी टाटा या पुता उठ बाळा उठ मम्मी आम्ही टाटा पळया या मम्मी पुता आमी आज रातींच गेल्यार तुका थंय खेळोंक जागो मेळटा उठ पुता मोरये तूं वेगी वेगी बॅगांत मुस्तायकी घाल उंडो आनी उदक तयार दवर गुंशामध्ये मोनी जाऊन आयलो देव तरी मेळ्ळो ना आपल्या धाम स्वागत राता राती पोळवेचे पडले बेथलेहेमात हांव इजिप्त गावाक गुंशामध्ये मोनी जाऊन आयलो देव तरी मेळ्ळो ना आपल्या धाम स्वागत राता राती पोळवेचे पडले बेथलेहेमात हांव इजिप्त गावाक हो जुजे मुरी कशी आसात साबार तेम जालो तुमकां पळय नासतना एलिझाबेथीचो पूत जुवांव जल्माले उपरांत त्या कुटुंबा सांगाता आमी तुमकां पळोवंक आयिल्ल्या उडास आसावे जेजू जल्माल्या उपरांत कितल्या लोकांनी तुमची भेट केली तें पळोवन आमकां निजायकी संतोष जालो वय आमकां उडास आसा तुम्ही भुरग्या जेजूक गरजेच्यो साबार वस्तू दिवन गेल्ल्यात म्हाका बरें उडास आसा सांगिल्ले बरी उपरांत तुमची खबरच मेळोंक ना कितें गांवांत नातल्ल्यात गी आमची गत कितें जाली म्हूण कशें सांगचें बाये हेरोद्राई बाळकाक जीवशी मारूंक सोदून आसलो म्हणून बडव्यान जुजेक जागयल्लें देखून आमी राता राती इजिप्ताक पळोवन गेल्ल्या बेथलेहेमांत 2 वर्सां भितरल्या सक्कड चिरक्या भुरग्यांक रायान जिवेशी मारयले खंय देवान अजापी तरान आमच्या भुरग्याक बचाव केलें वय तें खराळ घडीत विसरूंकच जायना पूण जेजू बाळकाक आमी नेणा आसल्या निजायकी हो एक अजापवंत भुरगो तुमी इजिप्तांत केदळा पाटी आयिल्ल्यात बाळकांक संवार केल्लो राय मोर्न पावला म्हणून देवाच्या बुडव्यान म्हाका स्वप्नांत कळयलें आनी पाटी बेथलेहेमाक वशेत म्हळें तरी हेरोदिसो पूत आर्केलाउस राय जाला म्हूण आयकून आमी बाळका घेवन नजरेताक सपाटी आयल्या येवन 1.5 म्हयनो जालो मात्र आमी जेरुसलेमाक पास्कांच्या परबेक गेल्ल्या आता फाटीवेचे आमी जेरुसलेमाक गेल्ल्या तुमच्या पुताक जेजूक आपूण व्हरूंक ना न्ही तुमी आपोवन वेल्लें ताचे वेळी आमी जेरुसलेमाक वेचांत अर्थच ना पूण तो आतां खंयगी सुकून गेल्ले बरें दिसता आनी आतां खंय तुमी पाटी जेरुसलेमाक गी आमी चिंतले तो आमच्या सैर्यामध्ये
आसतलो कोण ना म्हणून आता पळयतना तो तेंपलात पाटी येवंकच ना म्हणून भोगता. देखून आमी खंतीन बरल्या ताका सोदून पाटी जेरुसलेमाक वचचेच पडटा. तुम्ही खंत करी नाकात. तो आता 12 वर्सांचो भुरगो न्ही. हांव मुखार वचून ताका सोदून हाडटा. तुम्ही सवकास येया. देवा आमच्या भुरग्याक राख देवा. म्हजो पूत म्हाका सोडून कित्याक पयस गेलो गी. मोरये तशें कांय जावचें ना. तो शाबीत तुमकां मेळटलो. तो आमचे संगी आसतना कितलो संतोष तदोस काय आमकां भोगताले. आमच्या उतराक केदाळाय तो विरोध गेल्लो ना. आमचो पूत भोव घालतो आनी खुशाली मनोभाव आसो. कितें जालें म्हज्या पुताक. देवा तुमचो सांबाळ. मम्मी डॅडी हांव आयलो. अरे आमच्या पुताचो ताळो. वय वय आमच्या पुताचो ताळो. मम्मी डॅडी हांव आयलो. सवकास ये पुता. पुता जेजू. हो जेजू देवाळांत शिकोणदारां सांगता उलोवन आनी तर्क करनासलो. ताची जाणवाय पळोवन तेय विस्मीत जाले. हांवें ताका वत्तायन आपोवन हाडलें. पुता कित्याक तुवें आमकां अशें केलें. तुजो डाडा आनी हांव तुका कितलें सोदून आसलें. हांव सॉरी मम्मी दाडा. हांवें तुमकां मस्त टेन्शन दिलें. पूण तुमी म्हाका कित्याक सोदतल्यात. हांवें म्हज्या बापाच्या घरा आसा जाय म्हणून तुमी नासल्यात गे. जाय की ह्या भुरग्यातय कितेंगी विशेष आसा. तो देवाचो पूत म्हूण तोच म्हणटा न्ही. वय ताका देवानूच ह्या संवसाराक धाडलाशें भोगता म्हाका. ताका आसची जाणवाई ती विशेष आनी वर्ती. हें खंयचेंय म्हाका सारकें समजना. देखून हांव सगळें आसा. वेळ येताना देवच उगडापें करतलो. हरसिल्लो जावन देव. आमचो पूत सुकोवन गेल्लो पाटी मेळ्ळो न्ही. देवाक जावं अर्गां. तर आमी मुखार वचेत गी. तुमी सवकास येया. तुमकां देव मस्त बरें करूं. आमचो पूत पाटी शाबीत मेळ्ळो न्ही तितल्यानच आमकां पुरो. बाय पुता. जेजू तूं बरो भुरगो. देव तुका भलायकेन जाणवायेन आनी कृपेन वाडो. तूं व्हरतो जातलोय पुता. नजरेतान पसरता प्रकाशने केस. झुजे आनी मोरयेचो पुचो गीत. देवाचो पूत तूं नीज मोनीस तूं. संसाराचो सोडवोंडा खरो. संसाराचो सोडवोंडा खरो. दिम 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 ता. दिम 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 ता. तानी तंदाना दिम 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 ता. धिम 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 ता. धिम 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 ता. तानी तनाना धिम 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 ता.
जेजूच्या बाळपणाची चरित्रां आमचे मुखार उक्तडाक हाडिल्ल्या चेपो फिरगसकरांक देव बरें करूं म्हणटा. तांकां प्रेरेपीत केल्ल्या विगार बापा फादर मॅक्सिम डिसोजा तांकां देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच विगार बाप फादर मॅक्सिम तुमी आसल्यार हांगासर एका तस्विरेक मुखार येवची म्हणून विनंती करता. परत हे बडी ताळयो पेटोवन तांकां आमी उत्तेजीत करचे. फुडले कार्यक्रम आसा किर्तना आनी किर्तना मुखांत देवाची स्तुती करूंक आतां मुखार येतात अशोक नगर फिरगसगरां. ताचे उपरांत कासिया फिरगसगरांनी तुमचो नाटकुळो प्रदर्शीत करत्याक तयार रावचें. पन्नास आणि 6वें कीर्तन. हे कीर्तन आपणाच्या वैरीन ताका धमकी दिल्ल्या वेळार ताणें करचें रुदान आटापता. कितली दगदणी ताणें भोगल्यारी सर्वेस्परातय मात्र ताचो भरवसो सुखाना. तो देवाचो दुबळो जावन जिवंक संतोष पावता. कित्याक नितीवंत आनी काकुळदार देवाचो आदार मागूंक हो एक ताका अवकाश जावंक पावता. ह्या किर्तना वेळार आमच्या कुटुंबा पासत आमी मागया. कुटुंबांत बाबा भयणींनी एकामेका सांगाता मोगान जिवन कुटुंबाचें महत्व उखलून दवरूंक तुजें बळ आमकां लाभय म्हण मागता हांव. विश्वास दवरता म्हाका भिरांना. देवाचेर विश्वास दवरता म्हाका भिरांना. काकूट म्हजी कर देवा कित्याक मनीस म्हाका विश्वास दवरता देवाच्या उतराची हांव स्तुती करता. देवाचेर विश्वास दवरता म्हाका भिरांना. मनीस म्हाका कितें करूंक शकता. तीसवर म्हज्या उतरांक विरोध दिता. म्हाका वायट करचे विशीं सगळें तांची चिंता. ते काय सांगता निरखून बसता म्हज्या पावलांचेर दोळो दवरता. कित्याक म्हजो जीव काडून
कित्याक मरणांतलो म्हजो जीव तुवें वाटयलो हांव हातून पडना जावच्या म्हजे पाय सांबाळले म्हजे जिवेच्या विश्वास दवरता म्हाका भियेना देवाचेर विश्वास दवरता म्हाका भियेना एकोणसाठावे कीर्तन. ह्या रुदान कीर्तनांत दुस्मनाच्या हातांतली सुटका मेळच्या खातीर कीर्तनगार ताच्या देवा लागीं प्रार्थिता. ह्या कीर्तनांत 2 भाग आसात. एक दाविदाच्या वैरीचे उपद्र आनी दुसरें देवा थंय ताचो भावार्थ. वैरीक शिरापचे ताचे वयर रक्ताचो प्रतिकार काण घेवंक न्हय, बगर मनशा वयर आनी पृथ्वीचेर देवाचे श्रेष्ठपण दाखोवंक म्हूण कीर्तनगार आमकां समजयता. ह्या कीर्तना वेळार काजारी जोड्या पसत आमी मागया. लग्न बेसाचो महत्व समजून काजारी बेस अखेर पर्यंत तीर सांबाळूंक तांची मोत उजवडाय म्हूण आमी मागता. दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका
नसलोय मुझे गोटे मुझ्या कष्टांच्या दिसा मुझो आसरो मुझे रंगाई हांव तुझ्या मनात गितां गायता कित्याक तूं देवा मुझे गोटे मुझो मोग करतलो देव मुझ्या देवा मुझ्या देवा सारा शादांतो म्हाका निवार मुझ्या देवा मुझ्या देवा सारा शादांतो म्हाका आपल्या सुमधूर आणि सिंतिमेंताळ थाळ्या वरवीं देवाक अर्गां दिल्ल्या अशोकनगर फिरगसकारांक देव बरें करूं म्हणटा. तांकां मार्गदर्शन दिल्ल्या फादर अँटनी स्वामी तशेंच फादर डॅनियल वेगस तुमकांय सोमेसांच्या नांवी हांव देव बरें करूं म्हणटा. आयच्या कार्यक्रमाचो 11सो नाटक आसा कास्य फिरगसकारांत हांव आनी कास्य फिरगसकारां मोइजे विशयांत ताचे जिणे विशयांत तो नाटक सादर करतात. तर तुमच्या सर्वांच्या ताळयां समोर हांव मुखार आपयतां कास्य फिरगसकारांक. विशाल सागोर आणि उडे दोंगर कितें सोबाय तुझ्या ह्या रसनाची सूर्योर संतारा वैरंतळा कशें वर्णूं देवा महिमा तुजी नितळ वारे उदकाची विता तुवें दिल्लें आयज मनशा कुळा जावं देवा तुका मरगां भोगला पाव तूं आमच्या आकांता वेळा. सर्वेस्परा या म्हज्या वावराचेर तुजे वेसांव घाल. आयचो ग्रास आमकां दिवन राख आनी सांबाळ. सदांची सुवात उतरोन आतां खंय पावला तें हांव नेना धन्या. विचित्र हें झिळकट झळटा तरी फुलपण वसा. हांवें आनीकी थोडी मेटां मुखार काडून हें विजमीत पळय जायत. मोइजे मोइजे धनिया हांव तुजो साकर लागीं सरानाका तुज्या पांयांच्यो वणोकार तूं उबो आसाय तो जागो पवित्र. हांव तुज्या पुर्वजांचो देव अब्राहमाचो इजाकाचो आनी जाकोबाचो. नमन तुका सर्वेस्परा. हांगा इजिप्तान म्हज्या गरजेचे कश्ट अक्लास आनी बोब हांवें आयकल्या. आतां ते ह्या गुलामपणांत सुटका शेतां जाल्ल्यान हांव तांच्या बचावे खातीर सकला देंवन आयला.
तुजी खुशी जावं दुनिया. हांगासर कश्टूंच्या इस्रायलीकारांक दूद आनी म्होंवाडच्या सोबीत कानान शहराक व्हरोंक चिंतलां. त्या खातीर हांवें तुका वेंचलां. तुवें फाऱ्यावेळाशीं वचा जाय आनी तांच्या सुटके खातीर मुखेलपण घे जाय. कितें तुजें फर्मान दुनिया. येद्या व्हड जबाबदारेक हांव योग्य न्हय. म्हाका माफ कर. तूं एक कर्कस दोंगर आनी हांव ह्या मुळांत लोळून पडलेलो फातर. हांव कशें ताका फूड करूं दुनिया. भिये नाका मोइजे, धैर्य घे. तुजी शाती हांव जाणा. गरजे ह्या खातीर तुजो भाव आरोनाक सांगाता काणगे. तुजी खुशी जावं दुनिया. तुका हांव पातयेतां. वस आनी हांगाच्या इस्रायलीकारांक सांगात आहात, फारावाच्या गुलामपणांतले तुमचे कश्ट संकश निवडावंक देवान खुशी लायल्या म्हूण सांग. तो राय आनी लोक तुका आयकोवच्या खातीर हांव तुका अचर्यंतची पदवी आनी सकत दितां. तूं मरतो दुनिया. थोड्या दिसांतून म्हज्या मोतीचें समाधान बिगडून येताशी भोगता. हाचें कारण सोदून ताचें मूळच हुमटून उडयल्या शिवाय फाल्यांचे दीस म्हजे जावचे ना. रायानो, दोग अपरिचित तुका भेटोवंक आशेतात. आपूण हाड तांकां. कोण तुमी? हांव आरोन. हो म्हजो भाव मोइसे. इस्रायली देवाच्या कुशे प्रमाणे आमी तुज्या भेटेक आयल्या गोंया. विगिन्स अरण्यांत 3 दिसांचो एक उत्सव संचार आसा. तातूंत वांटेली जावन देवाक शेळी भेटोवंक इस्रायली घरांत अवकाश मागच्या खातीर सर्वेस्परान आमकां धाडला. कोण तुमचो सर्वेस्पर? हांवें कित्याक ताचें आयका जाय? हांव ताका वळखना. हेब्रोनाच्या देवान आमची भेट केल्या. 3 दिसांची वाट सोडून अरण्यांत आमच्या देवाक शेळी भेटली. देवाच्या क्रोधाक बली जायनाका तांकां परवणगी दी. नांतर
उदका वरवीं नाश जातलो. ना तुम्ही कित्याक ह्या लोकांची वाट सुपयतात? कित्याक तांकां आळशी करतात? आता ते घडून हांगासर समाधानान जीवन आसा. वचा पयलीं तुमचो वावर लक्ष देवाची इच्छा पाळचो कायदो म्हणून आमी पात येता. आमच्या लोकांक थोड्या दिसांक सुटका दिवची तर बऱ्याक पडटलें. जायना इस्रायेलीकांक देवाची स्तुती करूंक फराव अवकाश दिता पर्यंत इजिप्ताक खरगां खरगां कस्ती तळ म्हणले देवाचे फरमान जारी जाले. पयले खर्ग देवाच्या आदेशाखाल मोइसे हातांतली बेलकाठी न्हंयच्या उदकाक मारता. तवळ ते उदक रगत जावन बदलता. सर्व मासल्यो मरतात आनी त्या उदकाक घाण पडून पियेवूं जायना तरी फराव मोवाळ्ळो ना. दुसरे खर्ग मोइसे सरोवरांचेर व्हाळांचेर आपली बेलकाठी उबारता. तवळ तांतले रास रास माणके फरावाच्या रावळ्यांत कशे सगळ्या इजिप्तांत घालतात तरी तो कांटाळलो ना. तिसरे खर्ग मोइसे आपली बेलकाठी धरणीक मारताना धूळ जाळारी जावन पडल्यो आनी सापल्यो तरी फराव्याक नाटलो. चौथे खर्ग मुसांचो हिरस उबून हाता तोंडार चिळकून रावल्यो. खाणा जेवणा वयर बसल्यो तरी तो बदललो ना. पांचवे खर्ग इस्रायलींची सर्व जनावरां सोडून उरली सर्व गोरवां मारेकारची मरून पडल्यो तरी फराव सवय खर्ग देवाच्या आदेशाखाल मोइसेन हाती गोबर घेतलो आनी वाऱ्यार उबयलो. घडये मनशाच्या तशे मनजातीच्या कापीचेर दाट दाट फोड देऊन पूर विद्रोह जाली तरी फराव्यान खंत सोडल्या. सातवे खर्ग सुन्याच्या खुशेप्रमाणे मोइसेन आपली बेलकाठी वयर मळबार उबारली. तवळ घडघडो घरांचो पावस वतलो. पूण इस्रायलीकार वस्ती करच्या सुवातेर बदार जाले ना तरी फराव देवाक पातयलो ना. देवाच्या कुशेकार मोइसेन आपले हात उबारले. तवळ देप्यांची रास रास घरांत सगळ्या गावांत तशे रानांत भरून झाडां आनी रुखावयलीं फूल फळां तांणी ग्रासिली तरी फरावेचे दोळे उक्ते जाले ना. नवे खर्ग मोइसेन देवाक उलो मारून आपलो हात आकाशा पशी उबारलो. घडयेन भुमीर धाड काडून प्रसारलो. एकल्याक आनी एकलो दिसलो ना.
फराव येते कसलीच बदलाव जागे धवे कर्ज आपले इजिप्तांतल्या स्वर्ग मनगड्यांका बराबर फराव येतो मनगडपोती मोरताना फराव येते दोळे उक्ते झाले आणि तो रडलो मोइसेक आपोवन ताणें इस्रायलीकारांक घेवन देवाची स्तुती गावन बली पेटोवंक परवडगी दिली मोगाळ इस्रायलीकरांनो या फरावेच्या हाताखाल युदोन आमी भोगल्या कश्टांक फळ लाभचार आसा ताच्या गुलामपणांत आमी विधीस सुटलेल्या ते खंडीत आमी एकवटीत जाल्यार मात्र हे सारखे देव आमचे संगी आसा फरावी दारूण कर्ज असो मुखारी तो आमकां चडे चड कश्ट देवाचो राग आमचेर काडटलो ते खंडीत आशावादी जाऊया आमच्या पहिल्या मेळाव्यात सकाळची नाका आम्ही सर्व एका मनाची जाऊन देवळा मुखार सरूया देवाचे भरवसो दवरुया आमचे सत्काय तो जाणा आमचे बचावे खातीर देवान मोइसेक असर्याची सकत दिली हांगा पळया तांच्या पैनाच्या गरजे पर्यटनात 7 दिसांक जाय तें पीठ बांदून हाडिचे आपापल्या घरांत असलेली भागार रुपे धन आनी आयदनां सोवे मुस्तायकी सांगाता घेजे
पयलीं 11वें टार्गेट केलें. ह्या दर्यान बरोवन मनशाची आतांचे कश्ट तरी संतुश्टी जिवीत बरें म्हणून बघता. आशा खणी नका कापूंकार देव आमकां रडटा गोरगोसो आमकां निराशी करिना. परत येपटी
कासिया फिरगसकरांक आमी सर्वांनी ताळयो भेटच्यो. सडोनेच्या चरित्रेंत देवाचो बळादीक हात तशेंच देवूच इस्रायलाचो धनीक असो दिसून येता म्हणून मोयजे म्हणल्यार नाटका मरिफात आमचे मुखार सादर केल्ल्या कासिया फिरगसकरांक देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच तुमकां पाठिंबो दिल्लो तुमचो विगार फादर एरिक रास्ता तुमकांय ह्या वेळार देव बरें करूं म्हणटा. हांगासर कार्याचो पयलो भाग आयचो संपता. दुसऱ्या भागाक आमी पांय तेंकता आनी तो दुसरो भाग आसा समारोप कार्ये. ह्या 3 दिसां बराबर साबार कार्य हांगासर जाल्ली संप्रो कीर्तनां आनी नाटक आनी आतां वेळ आसा समारोप कार्याचो. ही समारोप कार्य मुखार मुंदरून व्हरूंक हांव मुखार आपयतां फादर एंटनी जॉर्ज पिंटो. परत हे पटी समेस्तान देव बरें करूं म्हणटा. दिस इज ब्रदर जोएल मोंतेरो फ्रॉम कुलशेखर सायनिंग ऑफ. थँक्यू. येदोळ पर्यंत कार्यनिर्वाहक जावन सेवा दिल्ल्या ब्रदर जोएल मोंतेरो ताका तुमच्या सर्वांच्या तर्फेन हांव देव बरें करूं म्हणटा. ताका एक जोरान ताळयो पेटया. भोव अपुरबायेन ताणें कार्यनिर्वहण केलां. मोगाच्यान आतां येदोळचो सांगल्या प्रमाणे समारोप कार्य आनी ह्या वेळार जिखलेल्या फिरगजांक बहुमान वितरण हें सगळें कार्य आतां आसतलें. हाचें कार्यनिर्वहण करूंक आमचे मदें हजर आसा मंगळुरांत कोंकणी समाजांत फामाद जाल्ली कार्यनिर्वाहक विजय फिरगजेची मानेस्तेन रोशल फर्नांडीस. तुमच्या ताळयांचे आवाज आसोवें तिका हांव स्वागत करतां. थँक्यू फादर. गुड इवनिंग. कितल्या जाणांक हांव दिसता गुड इवनिंग म्हण फाटीं जाप दिया. पुरो जालें जाल्यार एक घडी उबें रावलें सुटसुटीत जाया. कांय बेजार ना. लगभग 3.5 घंटे बसचें म्हळ्यार सुलाभ ना. कळीत आसा म्हाका. आर यू कम्फर्टेबल? परफेक्ट. परत एक फावटी गुड इवनिंग. बरें. हांव रोशल फर्नांडीस ह्या कार्याची कार्यनिर्वाहक. समेस्तांक बरी सांज मागता. 2025 जुबले वर्सा संदर्भी बरवर्षाची यात्रिका सुवार्तेची हातेरां ह्या ध्येयाखाल एपिस्कोपल वाराडो मंगळूर दिएसीस हांणी मांडून हाडिल्लें हे 3 दिसांचे विनूतन आत्मीक सांस्कृतीक कार्य अकरेच्या हंताक येवन पावलां. हे 3 दीस आमच्या आत्मीक वाडावळेक आदार जाल्यात. सांगतच आमकां मनोरंजनय लाभलां. साबार फिरगजेच्या बावंड्यांतावन उत्तम प्रदर्शन आमकां पळोवंक मेळ्ळां. अपुरबायेचो नाच, सुमधुर कीर्तनां आनी अत्युत्तम नटन खंडीत भागीदारांक शाबासकी फावो वैगिनय. एक फावटी जोरान ताळयो हांगासर अत्युत्तम प्रदर्शन केल्ल्या सर्व कलाकारांक. मोगाच्यानो सांगतास तांकां पाठिंबो दिला तांच्या फिरगजेच्या याजकांनी, उपाध्यक्ष, कार्यदर्शी, धार्मिकांनी तशेंच लायकांनी. तांकांय ताळयांच्या आवाजान आमी उल्हास पटया. तांकांय आमी आभारी जावन आसा. आनी मोगाच्यानो हांगासर आमी अकरेच्या वांट्याक येवन पावल्या. समारोप कार्य आतां हांगासर चलतलें आनी पयल्यान पयलें जमल्या सर्वांक स्वागत करूंक आमच्या मदगांत आतां येतात आमच्या सेमिनरीचे रेक्टर मानादीक दोतोर रोनाल्ड सेरावो. तुमकां समेस्तांक बरी सांज मागता. आनी फाटल्या 3 दिसांनी आमी हांगासर ह्या वाठारांत बोवा पुरबायेचे कार्यक्रम सादर केला. ते सगळें तुमच्या सहकारान प्रोत्साहन. हांगासर बरवर्साची यात्रिकां आनी सुवार्तेची हातेरां आमी सगळीं आसा. याजक, धार्मीक आनी लायक धर्म आनी सगळीं. फाटल्या 3 दिसांनी ह्या स्टेजीर पवित्र पुस्तक आमच्या दोळ्यांक, आमच्या कानाक, आमच्या काळजाक मारला. आमी देवाचें उतर
आयकोवचें मात्र न्हय तें पळोवंकय आसा, नटन करूंकय आसा, गायन करूंक आसा म्हणलें हें चिंतप ह्या करेस्माच्या काळार ह्या जुबलेवाच्या वर्साक आमकां समेस्तांक स्वस्थ जालां. देखून पयल्यान देवाक जावं अर्गां स्तुती आनी होगळां. आमच्या वाराडांतलीं कितलींशीं कलाकारां हांगासर आयल्यां, कितलींशीं गवपिणी, गायन गावची हेर व्यक्ती, वाजंत्रकारां, कलाकारां हांगासर येवन पवित्र पुस्तक आमच्या मुखार तांणी प्रस्तूत केलां. देखून सगळ्यांक हांव आभारी कशें आसा. हांगासर हें कार्यक्रम कार्यक्रम अकरेचें अंतीम गणिताचें क्लायमॅक्स. देखून आमकां समेस्तांक संतोश. आनी ह्या कार्यक्रमाक आमी सगळीं हांगासर व्हडा संतोशान आयल्या. ह्या आयच्या कार्यक्रमाक आमच्या मदें मुखेल सैरे आसात, तांचें नांव हांव उल्लेख करता. आनी तांणी आमकां फाटल्या दिसांनी दिल्लो प्रोत्साह आनी उत्तेजन आमी मानून घेता. तांची हाजरी आज मात्र न्ही, फाटल्या 2 दिसांनी आनी विविध रितींनी आमकां एक देण्या कशी जाल्या. तांची हांव उल्लेख करता आनी ह्या मुखेल सैऱ्यांक तुमच्या सगळ्यांच्या नांवान हांव स्वागत करता आनी मान बगयतां. पयलें आसा आयच्या कार्यक्रमाचो मुखेल सैरो आसा आमचो निवृत्त बिस्प अदीक मानादीक दोतोर एलोशियस पाऊल डिसोजा. ह्या 3 दिसाच्या कार्यक्रमाक एका तरणाट्या बरी उत्सवान ताणें वांटो घेतला. बिस्पानो, गवळी बापानो, तुमकां स्वागत आनी तुमच्या ह्या प्रोत्साहक आमी आभारी आसा. तांकां स्वागत करूंक जाय आनी तांकां मान करूंक जाय म्हूण हांव आशेतां. सक्कड कार्यकारी समितीच्या नांवान हांव आपयतां मानेस्तीन आयडा सिक्वेरा, वाराडो गवळीक परिशदेची सेक्रेटरी. तांणी मुखार येवन बेसायबाक उडासाची काणीक दिवंक जाय आनी तांची हाजरी आमी मानून घेता म्हणून उक्त्यान प्रगट करूंक जाय. दुसरो सैरो आसा, मुखेल सैरो आसा फादर विक्टर जॉर्ज डिसोजा, आमच्या दिएसीचो चान्सलर. ताची सविस्तार वळख करची गरज म्हूण म्हाका दिसना, कित्याक म्हळ्यार तो आमकां सगळ्यांक परिचीत. आमच्या वाड्यार एक याजक बिस्पाच्या घरांत असो वावर करता. देखून ताकाय हांव स्वागत मागतां आनी तांची हाजरी आज मात्र न्ही 3 दिसांनी ते आमचे संगी आयल्यात. फादर विक्टर, तुमकां देव बरें करूं आनी आमी दिवचो मान तुमी स्विकार करीत म्हूण हांव आशेतां. रोशन डिसोजा मानेस्त कुळूर फिरगजेचो उपाध्यक्ष, ताणें मुखार येवन उडासाची काणीक आमच्या याजक बापाक दिवंक जाय म्हणून हांव विनंती करतां. फादर डेनियल वेगस, एपिस्कोपल विकार फॉर रिलिजियस, धार्मिकांचो विगार म्हूण येत, तो आमच्या मदें फाटल्या 3 दिसांनी आसा. आमच्याच वाड्याचो एक याजक तरणाटो. काल हांवें ताका स्टेजीर इशीन तिशीन धांवता आसतना हांवें पळयलां. देखून ह्या तरणाट्या याजकाक आमी स्वागत करता, देव बरें करूं म्हणटा, अभिनंदन पटयता. आनी बेंदूर गवळी परिशदेचो उपाध्यक्ष विनोद डिसोजा हांणी आमच्या पदरापाक उडासाची काणीक दिवन मान करूंक हांव आशेतां. मिस्टर जॉन डी सिल्वा, सेक्रेटरी दिएसीची गवळीक परिशद, म्हज्या लागीं बसून आशिल्लो. फाटल्या 3 दिसांनी तो ह्या कार्यक्रमांत ताणें वांटो घेतला. रुजाय फिरगजेचो सेंट अलोसियस कॉलेजींत ताचें नांव सगळ्यांक कळीत आसा, फामाद तो. भोव व्हडल्या उमेदीन आमच्या सांगात आयला आनी आमकां ताणें प्रोत्साह दिला. सर, तुमकां स्वागत आनी सगळ्यांच्या नांवान अभिनंदन. तुमच्या प्रोत्साहाक आमी आभारी आसा. फादर लान्सन पिंटो, एसिस्टंट उर्वा फिरगजेचो, तो सगळ्यांक दिसता म्हणजे चिंता हांव. ताणी दयाकर मुखार येवचें आनी आमच्या मुखेल सैऱ्याक उडासाची काणीक दिवची. आतां दिसना येतलो. आयलो. निमाणी मुखेल
सैरी कशी आसा सिस्टर शांती प्रिया बेतानी मेळाची बेतानी सहाय्यक सुपिरियर जनरल ती आमच्या मध्ये आसा. तिची हाजरी आमकां संतोशाची आनी दादोसकायेची. तिका आमी स्वागत करता, तिचें हजरपण मानून घेता. रिटा मिनेजस मानेस्तीण सेक्रेटरी वलेन्सिया फिरगजेच्या गोळी परिशदेची तिणें मुखार येवन सिस्टराक उडासाची काणीक दिवंक हांव विनंती करतां. मोगाळ गोळी बापानो, ह्या वाराडांतल्या आनी हेर आमच्या लागशिल्ल्या याजक बापानो, धार्मिकानो, लायक बावार्थ्यानो आनी भयणी सगळो हांगा जमलेल्यानो, तुमकां सगळ्यांक ह्या समारोप कार्यक्रमाक स्वागत म्हणटा. आनी तुमी फाटल्या दिसांनी आमच्या ह्या परिसराक सेमिनरी भितर जायतीं जाणां येवनात. सेमिनरीचें वातावरण असल्या कार्यक्रमाक चड सूक्त म्हण तुमकां भोगलां. जर तर आमी दुसऱ्या खंयी जाग्यार केल्लें तर ते इतले प्रभाव बरीत जाते ना कोणा, कित्याक हांगासर माऊन आसा आनी केंद्र आमचें हांगासर स्टेजीर हाडूंक सुलाबायेची वाट आसा. देखून तुमी फाटल्या दिसांनी आमगेर आयल्यात. तुमकां समेस्तांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी ह्या कार्या मुखांत्र तुमचे थंय ह्या कारेजमाच्या काळार आत्मीक बरेंपण आयलां तें हांव जाणा. देखून व्हडा संतोशान परत तुमकां समेस्तांक हांव स्वागतय करतां. हांगासर आमच्या सांगाता 3 दीस करसिल्ल्या पासत देव बरें करूं म्हणटा. आमी सगळीं बरवशाचीं यात्रिकांक आनी सुवार्थेचीं हातेरां आमच्या बेसांत, आमच्या घरां, आमच्या फिरगज्यांनी जावया, आमच्या वारेडाचो एकवट आमी सांबाळया आनी जेजूक आमच्या सडवंदराक आमच्या उतराकरणांनी साक्ष दिवया. तुमकां समेस्तांक परत सगळें बरें आशेवन पास्कांचें फेस्त लागीं आसा. तुमकां हें बरें फेस्त मागून म्हजी 2 उतरां करता. समेस्तांक देव बरें करूं. थँक्यू फादर. आमकां इल्लें हांसयलें, सगळें इल्लीं सुटसुटीत जालीं, खुशी जाली पळोवन. आमकां कळीत आसा आमच्या कुटुंबांत एक ल्हान कार्य करचें जाल्यार कितले कश्ट आसात म्हणून. तातूंत साबार संगती आटोपून आसात, जावं ते फायनान्शियल, आर्थीक वा इतर साबार संगती. पूण हांगासर मोगाचें नांव फाटल्या 3 दिसांत वी हॅव बीन हियर फॉर द लास्ट 3 days, 3 consecutive days and putting up a show that shows our faith and our unity. आमचो एकवट हांगासर आमकां पळोवंक मेळ्ळा आनी हांगासर आमचो भावार्थ आमी उखलून दवरला. आनी अशें म्हणटा आसतना हें कार्य मांडून हाडी जायतर कितलो वावर तातूंत आसलो आनी कितल्या जाणांनी आमकां सहकार दिला म्हूण सांगचें तर आमकां व्हरतो अभिमान भोगता. पूण प्रत्येक जाण आमकां भरपूर सहकार लाभला आमच्या पोशकांतावन, आमच्या दानींतावन आनी हितचिंतकांतावन. आनी आयच्या ह्या समारोप कार्यावळी तांकां आमी मान करूंक आशेता. हांव विनंती करता कुळूर फिरगजेचे विगार बाब सांगात आसत ह्या कार्याचे खजनदार मानदीक बाब विक्टर विजय लोबो, तुमी दयेकर मुखार येवचें हें कार्य चलोवचें. तुमकां सांगल्या प्रमाणे हें कार्य हांगा मांडून हाडूंक आमकां साबार आनी विविध रितींनी आदार दिल्लो आसा. थोड्यांनी स्पॉन्सर रावन, थोड्यांनी दुडवाक मोग दिवन तांकां आमी मान करूंक आशेता, तांचो उपकार बोडूंक आशेता. दयेकर नांवां वाचता आसतना मुखार येवचें आनी तांची उगडासाची खणीक तांणी आमचे तान स्विकार करूंक हांव विनंती करतां. लायट इल्लो सोड जाता म्हाका. उगडासाची खणीक दिवंक हांव मुखार आपयतां. भोवमानांत एक बाप विक्टर जॉर्ज डिसोजा तांणी मुखार येवचें आनी प्रणिका दिवंक विनंती करता. स्पॉन्सर्स आमकां व्हिडिओग्राफी स्पॉन्सर्स जोसेफ डिसोजा, वेलंकनी ट्रेडर्स कुलशेखर, ट्रॉफीस स्मरणिका स्पॉन्सर्स दिल्ले पद्वा एज्युकेशन इन्स्टिट्यूशन्स बेंदूरू, साउंड्स स्पॉन्सर नेल्सन डिसिल्वा दुबई, रिफ्रेशमेंट स्पॉन्सर क्लॅरेन्स डिसोजा दुबई,
फोटोग्राफी स्पॉन्सर शालेट पिंटो कोणाचे आणि लाईट स्पॉन्सर अशोक डिसिल्वा एंजल कॅटरर्स कुलशेखर दयकर कोणी आसा जाल्यार दयकर मुखार येवचें आणि स्मरणिका स्वीकार करून विनंती करता. मुखार दुर्वा कुमक आमकां दिल्लें नांव वचून सांगता दयकर मुखार येवन तुमी स्वीकार करचें. सो डोमिनिक इगर्स अशोक नगर, मिस्टर मैक्सिम क्रास अशोक नगर, मिस्टर मिसेस लेस्ली डेबोरा लॉकर अशोक नगर. माइकल फ्लेवी डिसोजा and कुटाम विजय, नेस्लिन प्रिंसी मस्करेनेस विजय, अशोक जूलियट फर्नांडिस विजय, तांकां ताळयो पेटून आमचे उपकारी म्हणून तांकां दाखोवया. सेंट सेबॅस्टियन चर्च बेंदूर, अलिस क्रास्ता फर्न्स झोन मेंबर्स बेंदूर, अलिस लोबो बेंदूर, जनेट गोवियस बेंदूर, लिनेट सेरावो जास्मिन झोन मेंबर्स बेंदूर, क्रॉसेस पिंटो and ward members बेंदूर, देव बरें करूं फादर विक्टर जॉर्ज. आणि मुखार आपयता सिस्टर शांती प्रिया असिस्टंट जनरल बेतनी मेळाची. त्यांनी मुखार येवचें आनी स्मरणिका दिवंक विनंती करता. आयरीन तावरो बेंदूर, जिसिंता डिसोजा आणि वॉर्ड मेंबर्स बेंदूर, माला पिंटो आणि वॉर्ड मेंबर्स बेंदूर, पॅट्सी ब्रिटो आणि ढेलिया झोन मेंबर्स बेंदूर, विनोद डिसोजा आणि वॉर्ड मेंबर्स बेंदूर, जेसिंता सिक्वेरा आणि कुटाम बोंदेल, MCC बैंक हंपनकट्टा, रुडोल्फ and Woktiva Was Senior Citizens Home Bijippu, Baptist Marcelin and Shelvina Albuquerque Jippu, Daisy Pinto and Kutam Jippu, Vincent Sikwer and Kutam Jippu, Greta Carvalho and Kutam Jippu, Edinetto Jippu. This Ananta. Lancer Quadras Kalmadi Dubai, Lavita Ashmita Milton and Amita Castellino Milagris, Leo Pinto Milagris, Nelly Pereira Milagris, Victoria Seravo Milagris. मुखार आपयता देव बरें करूं सिस्टर. जॉन डी सिल्वा तुमी दयक मुखार येवचें आनी स्मरणिका दिवंक विनंती करता. पीटर डिसोजा आनी कुटाम दुबय, इमॅक्युलेट कन्सेप्शन चर्च उर्वा विकार आसात. अनिता and Melvin Coutinho Urwa, Bernard Lobo आणि कुटाम उर्वा, Flavie Luis Valencia, Ashok Tauro आणि कुटाम Valencia, Infant Jesus Ward Families Valencia, Helen Rodriguez Valencia,
देव बरें करूं जॉन डिसिल्वा आता मुखार आपयता फादर डेनियल वेगस देकर मुखार येवचें आनी तुमी स्मरणिका देव विनंती करता. हिल्डा फेर्नांडीस वालेन्शिया, सेवरिन सल्दाना वालेन्शिया, रीटा मिनेजेस वालेन्शिया, रोल्फर्ड पिंटो वालेन्शिया, कोणी म्हणे ये आने, रोनाल्ड लविना रोड्रिगस वालेन्शिया, विन्सेंट जॅनेट फेर्नांडीस वालेन्शिया. अब्बा झाले. अनेक लस आणि एक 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 सरदानीक देव बरें करूं म्हणटा आनी तशेंच स्मरणेक दिवंक आदार दिल्ल्या सर आमच्या मनाच्या सैऱ्यांक देव बरें करूं. Thank you, Father Victor Vijay Lobo. Thank you, Father Daniel. English and एक संगडी आसा. Showing gratitude is one of the simplest yet the most powerful things humans can do म्हणून. उपकार बावडचें खंडीत भोव गरजेचें आनी हें एक वाक्य जें कितें आसा आमी करिज्माच्या काळार आसूं जाल्यार प्रेरण म्हूण आमी खाण घेवयेत. इन एवरी वॉक ऑफ लायफ वी ऑट टू थँक थँक अँड थँक. आनी आयच्या कार्या विशयान म्हणचें तर प्रत्यक्ष आनी परोक्ष रितीन सबार जाणांनी आमकां भरपूर सहकार दिला. उपकार बावडचीं दोन उतरां उलोवंक आतां हांगासर मुखार येतात जेप्पो फिरगजेचे विगार आनी ह्या कार्याचे संचालक मानदिक बाब मॅक्सिम डिसोजा. समेस्तांक देव बरी सांज हांव मागता. बरवर्षाची यात्रिका आनी सुवार्थेची हातेरां पवित्र पुस्तक आधारीत आध्यात्मीक आनी सांस्कृतीक कार्य एपिस्कोपल वारड्यांत यशस्वी रितीन सादर जाला. फाटल्या 3 दिसांनी लोकांची हजरीस हाका साक्ष सगळ्यांक सांगाता घालून असली एक अपुर्बायेचे कार्यक्रम आसा करूंक आदार दिल्ल्या सर्वांचो खालसांतावन हांव उपकार बावडटां. कार्य प्रारंभ जाता आसतना पावस येदागी म्हळी भिरांत आमकां आसली. सगळ्यांनी देवा लागीं मागलें. 2 दीस बऱ्या रितीन कार्यक्रम चल्ले. आज बरो पावस आयलो पूण जाल्यारय ताच्या उपरांत बरो हवो देवान आमकां फोवो केलो. त्या देखून पयलें देवाक जावं अर्घ आनी होगळाप. आमच्या ह्या कार्याक सर्व रितीने आदार दिल्ल्या आमचे गोळी बाप आनी मनादिक दोतोर पिटर पॉल सल्डाना सर्व आमच्या वावराच्या मोदेय हांगासर येवन हे कार्यक्रम विक्षण करून मोठो सहकार आनी प्रोत्साह तांणी दिला. आमच्या गोवळी बापांक हांगासर हजर आसच्या समेस्तांच्या तर्फेन तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी तांच्या मिसावांत जैत हांव मागता. आमचे निवृत्त गोवळी बाप अदीक मनादिक दोतोर लुईस पाऊल सोज तांच्या उर्बेक आनीक चिंतपाक ते रिटायर्ड जावंक ना. हांगासर रेक्टर बापांनी दोस सांगले जायतो उत्सव प्रोत्साह घेवन फाटल्या 3 दिसांनी हर एक कार्यक्रम तांणी विक्षण केला आनी पाटी वता आसतना आमकां सगळ्यांक हर एका संदर्भार ते प्रोत्साह दितात. तांच्या ह्या प्रोत्साहाक आनी तांच्या हजरपणाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. बरी भलायकी तांकां मागता. मुखल्या दिसांनी आनीकी गोवळीक वावर करूंक देव तांकां आदार दिवं दी म्हणून ह्या संदर्भार हांव मागता. जोरान एक ताळयो पेटून तांकां आमी देव बरें करूं म्हूण सांगया. आमच्या दिएसीसीचे विगार जनरल बाप मॉन्सिन्योर मॅक्सिम नोरोना, चान्सलर बाप भोवमानादिक विक्टर सोज हांगासर आमचे मदें हजर आसात. तांकां काळसांतावन हांव देव बरें करूं म्हणटा तांणी दिल्ल्या प्रोत्साहाक आनी तांणी दिवच्या सर्व आदाराक. हे कार्यक्रम बांदून हाडला एपिस्कोपल वाराड्यान. ह्या वाराड्याचे विगार वार आसात भोवमानादिक बोनावेंचर बाप. हे सगळे कार्यक्रम तांचे एक चिंतप आनी ह्या कार्या फाटल्यान जायतो वावर तांणी केला. ते देखून आमच्या विगार वार बापांक व्हडल्यान एक ताळयो पेटोवन तांकां आमी देव बरें करूं म्हूण सांगचें. आनी तांच्या मुखेलपणार वाराड्याच्या सकड यासकांनी धार्मीक यासकांनी भाव भयणींनी लोकांनी भरपूर सहकार दिला.
देखून सक्कड विगारांक खजितोरांक आनीक फिरगस गवळीक मंडळीच्या वायस प्रेसिडेंट सेक्रेटरी तांकां सक्कडांक एकाच उतरान हांव देव बरें करूं म्हणटा. आयच्या दिसा हे कार्यक्रम उबे करचे जाल्यार जायते दानी आमकां गरजेचे. लगभग 10 लाख खर्च आमकां बसता आनी सगळे दानी मुखांतर आमकां तांणी दिला. येदोळूच तांचो उपकार बावडला. सक्कड दानीक हर एका फिरगजे तावन विगार बापांनी तांकां कॉन्टॅक्ट करून हे कार्यक्रम सामचे बरी पळयला. देखून हर एका फिरगजे तावन दान दिल्या सक्कड दानीचो परत हांव भरपूर रितीन उपकार बावडटा. हे कार्य मानून हाडूंक भोव वापुरबायेचो जागो आमकां भोव गरजेचो. पार्किंग ग्राउंड आनी घरा बरी आसो हो पवित्र जागो सेमिनारीचो आमकां फाटल्या दिसांनी भोव वापुरबायेन हांगासर दिला. रेक्टर बाप रोनाल्ड सेरावो आनी आमचे एडमिनिस्ट्रेटर बाप नवीन पिंटो तांकां तशेंच सेमिनारीच्या सर्व ह्या सकणसो आनी सेमिनारीचे साहित्य वावराडी फाटल्या 3 दिसां तावन साहित्य वावर करून आसा. बाप नवीन पिंटो तांच्या संगता मेळून आयल्या सक्कड लोकांक रिफ्रेशमेंट्स दिवंक तांणी मुखेलपण घेतला. सक्कडांच्या तर्फेन सेमिनारीच्या सर्व ह्या साकांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. जोरांनी ताळयो पेटून तांकां आमी थँक्यू म्हूण सांगया. फाटल्या दिसांनी 7 जण सेमिनारीस्ट आमच्या संगत वावुरतात. तांचो हांव प्रत्येक रितीन उपकार बावडटा. देव बरें करूं म्हणटा. हांगासर हांवें उगडास कडेसय म्हज्या फिरगसकारांचो जिप्प फिरगसकारांचो लगभग 3 दिसांनी 30 व्हॉलंटियर्स आनी 12 जाणांनी हांगासर कुशेन येवन सेवा दिल्या. हे ग्राउंड नितळ करूंक सगळे हांगासर वेवस्थीत रितीन सिटींग अरेंजमेंट आनी हांगासर प्रेमिसेस रेडी दवरूंक आमच्या फिरगसकारांनी तशेंच प्रशांत निवास हांगासर आसच्या निवासांनी 15 जाणांचो पंगड हर एक दीस येवन हांगासर दोगां धार्मीक भयणी सांगता तांणी वावर केला. सर्व फिरगसकारांक आनी प्रशांत निवासाच्या सर्व निवास्यांक तशेंच सेवा दिल्या धर्म भयणींक प्रत्येक रितीन हांव देव बरें करूं म्हणटा. व्हॉलंटियर्स इन्चार्ज आसा आमची सेक्रेटरी मारिटा डिसोजा तिका हांव प्रत्येक रितीन देव बरें करूं म्हणटा. हर एका फिरगजेच्या विगारांक सहायकांक लोकांक हांगासर येवंक तांणी जायतें प्रेरण दिला. सक्कड विगारांक आनी कजितोरांक देव बरें करूं. किर्तनाचें अपुरबायेचें गायन करून हर एका फिरगजा तावन गायन मंडळीक तयार करून हांगासर तांणी हाडला. सक्कड गायन मंडळीच्या संद्यांक तांकां तरबेत केल्ल्या ह्या सकांक आनी तशेंच इतर संद्यांक हांव प्रत्येक रितीन देव बरें करूं म्हणटा. हांगासर भोव वापुरबायेचें नडकुळे प्रदर्शीत जाल्यात. हाच्या फाटल्यान हर एका फिरगजेच्या वायस प्रेसिडेंट गवळीक मंडळीच्या संद्यांचो आनी तशेंच विगार बापांचो कजितोरांचो मोठो सहकार आसा. नडकुळे प्रदर्शीत केल्या सक्कड 10 फिरगजेंच्या कलाकारांक प्रत्येक रितीन देव बरें करूं म्हणटा. जोरांनी ताळयो तांकां दिवया. हांगासर 3 दिसांक प्रेयर डान्स आमकां आसा करून कुमो केल्या. एसी सिस्टर्स पयल्या दिसा, दुसऱ्या दिसा आमची हर्सुलन सिस्टर्स प्री नोविसस आनी तिसऱ्या दिसा बेथनी सिस्टर्स तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा आसतना हांगासर उक्तावन कार्याक आदार दिला. लोर्ड्स सेंट्रल स्कूल ह्या सक्कड कलाकारांक परत हांव देव बरें करूं म्हणटा. कार्यनिर्वहन केला. फाटल्या 3 दिसांनी बाप एंटनी पिंटो, ब्रदर राविल, सिस्टर शुभा, ब्रदर जॉयल आनी गायच्या दिसा रोशेल फर्नांडीस ह्या कार्यनिर्वाहकांक प्रत्येक रितीन देव बरें करूं. ह्या कार्याचे जजेस जावन आमकां कुमो केल्या मनादीक बाब फ्रांसीस रोड्रिगस आद्यापाडी फिरगजेचे विगार, तशेंच मानेस ऑल्विन नरोना, बचपा फिरगस आनीक मिसेस सपना क्रास्ता वा मंशूर फिरगस तांकां हांव प्रत्येक रितीन देव बरें करूं म्हणटा. फाटल्या 3 दिसांक सुमार 4 घंटे हांगासर बसून साहित्य वावर तांणी दिला. जोरान तांकां ताळयो आमी दिवया. आमच्या ह्या सगळ्या कार्यक्रमांत तुमी बरो एक लोगो पळयतात. हे लोगो तयार केला संतोष अंद्रादे उर्वा. ताका हांव प्रत्येक रितीन देव बरें करूं म्हणटा. लायट्साची सगळी जबाबदारी आनीक ताचें निर्वहन केला अजित इम्मटे आनी ताचो पंगड जेप्पो. जनरेटर आमकां दिला रोजलिंड लायट्स आनी इलेक्ट्रिकल्स असो मलक रेजिनाल्ड डिकॉस्ता काशिया. डेकोरेशन सगळे हांगासर बायलें पूर आमकां करून दिला मेल्विन फर्नांडीस आनी चेर आनी हांगासर स्टेज आमकां तयार करून दिला
विन्सेंट एलियार पदाव. व्हिडिओग्राफी करून उबो केल्या कॅनरा कम्युनिकेशन सेंटर आणि पब्लिसिटी बाप अनिल फर्नांडीस आणि ताचे संगाती. फोटोग्राफी स्टॅनली मोंटवॉल आणि तशेंच पब्लिसिटीक आमकां कुमो केल्या एलियास फर्नांडीस. तशेंच साऊंड्स आमकां बोवापूर बायेन दिला क्रिस इलेक्ट्रॉनिक्स हाचो मालक क्रिस्टी. तांकां सगळ्यांक आमी देव बरें करूं म्हणटा आनी जोरान तांकां आमी ताळयो दिवया. तशेंच आमचें एक टायटल सॉंग आसलें ह्या कार्याक. ताचें मुखेलपण घेतिल्लें आसा बाप जोझफ फर्नांडीस, संगा दिला जोशेल आनी प्रिमी लोबो. तांकां हे टायटल सॉंग करून पब्लिसिटीक मस्त तांणी वावंट काडल्या. एका यासकांचे धर्मिकांचे लायकाचे धाकटे धाकटे व्हिडिओ काडून पब्लिसिटीक बरो सहकार दिला. तांकां हांव प्रत्येक रितीन देव बरें करूं म्हणटा आनी ह्या सगळ्या कार्याचे रिपोर्टिंग केला बाप डेन्झिल लोबो. तांकां हांव प्रत्येक रितीन देव बरें करूं म्हणटा. निमाणे मुखार भाव भयणीनो, हे व्हडले कार्यक्रम हांगासर सादर करूं लोकांचो संको बोवापूर बायसो आसलो लगभग हांव चिंता 1700. हर एक दिसा तुमी आयल्यात व्हडलो संको फाटल्या दिसांनी आमी हांगासर पळयता. आज पावस आयल्यार व्हडलो संको परत हांगासर आयला. तुमी उदार मनान हांगासर तुमचो वेळ करसून इतलो वेळ आमकां आमी दिला. तुमकां सगळ्यांक आमी देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमच्या उदार मनाक आनी तशेंच वेळ करशिल्ल्या खातीर परत तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. देवाचे दाराळ आशिर्वाद आनी बेसवा तुमचेर प्रत्येक रितीन हांव मागता. सगळ्या आयल्या लोकांक तुमीच तुमकां ताळयो पेडच्यो. अखेर करचे फुडें ल्हानशें एक अनाउन्समेंट आसा. ह्याच हप्त्यांत शुक्रारा संजेर जेप्पो इगर्जेच्या उक्त्या मैदानार लेंटन मेलोडीस म्हणले बोवापूर बायेचे संगीत सांज करिश्माक संबंद जाल्ले सादर जाता. तशेंच बाराबास म्हणलो नाडकुळोय प्रदर्शीत जाता. तुमकां मोगाचें आपोवणें आसा. शनिवारा बिंदूर फिरगजेन सेम कार्यक्रम आसा. ह्या करिश्माच्या काळाक संबंद जाल्ले कार्यक्रम तुमी येसय पळयसे म्हणून परत तुमचे लागीं उपकार मागून हो अवकाश म्हाका दिल्ल्याक देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू. गॉड ब्लेस यू. Thank you, Father Maxim. How many of you agree that these 3 days were amazing or unique in its own way? असली कार्य आमकां पळोवंक मेळचें बारी अप्रूप आनी हें कार्य 3 days of watching so many nice things about our faith. बिब्लिकल आधारित नाटकुळे आमी पळयले, संगीत आयकले, नाच पळयलो, बरें परबायेचें कार्य. आतां असलें कार्य, ह्या कार्याचें चिंतप कशें उदेलें, कोणें सकळांतून वावर केला, ह्या कार्याचे मास्टर माइंड्स कोण म्हणलें एक सवाल सगळ्यांच्या मतींत उदेलां जावंक पुरो. आनी मोगाचें न्हू, ह्या मास्टर माइंड्सांक आमी जर तर आज हांगासर तांचो उल्लेख करना, तांकां मान करना, खंडीत चूक जातली. हांगासर सबार दीस आनी रात चिंतप आटोवन सगळ्या ह्या कार्याचें प्लॅनिंग आतां धरिल्लें एक्झिक्युशना पर्यंत हें सगळें कार्य यशस्वीच्या पंथाक पावयल्लें आमच्या कमिटीच्या सांद्यांनी. आनी ह्या वक्ता आमच्या कमिटीच्या सांद्यांक आमी मान करूंक आशेता आनी हें कार्य चलोवन व्हरूंक हांव विनंती करतां मिलार फिरगजेचे विगार बाप, तशेंच आमच्या एपिस्कोपल सिटी वाराडेचे विगारवार मानोदिक बाप बोनवेंचर नजरेत तुमी चलोवन व्हरच्याक. हांकां मान करता आसतना सगळ्यांनी घट्ट ताळयांचो आवाज दिवंक आसा. उडास दवरा. सगळ्यांक नमस्कार. लांब उलयना. मानोदेक गोळी बापानो दयकन तुमी हांगा वयरेचे म्हूण आमची विनंती आसा. फादर रानी घट्ट आसा न्ही आपण हाडपळे. ओके. गोवळी बाप येवच्या पयल्यान तुमकां सगळ्यांक हांव मान बगायता. सुमार 655 कलाकार्स ह्या स्टेजीचेर येवन गायन केलां. ताच्या उपरांत नृत्य, ताच्या उपरांत अभिनय नमुन्यावार रितीन भितर जाल्यान तांकां आमी मान बगायता. आनी हाच्या फाटल्यान
तरबेती वेळ ताच्या उपरांत चिंताप तालेंतां हे सगळी आसात देखून तुमकां समेस्तांक आमचे प्रणाम. देव बरें करूं. प्रत्येक करून येदोळूस ब्रादरा विशयान हांगासर सांगलां देखून त्या ब्रादरांनी येवन बेसाहेबातान स्मरणिका काणगेचे म्हण आमी विनंती करता. ब्रदर सॉल अवित जॉयल मोंतेरो दयेकरन मुखार येवचे बेसाहेब गडतान बेसावी मागचे. ताच्या उपरांत डेनियल जेस्टन ऑल्विन पिंटो मॉर्विन आनी अजय लोबो. थँक्यू बिशप. बरें पदऱ्याप जाया आनी तुमचें बेसांव आमकां दिया. हाच्या फाटल्यान आमचे कमिटीचे सांदे आमी सुमार 8 बोटी सांगाता मेळ्ळ्या. हर एक बोटी मुखारच गेल्ल्या. फाटी चिंतूंक ना. रजेचे दीस या परिक्षेचे दीस हे पुरा सक्कडी घुसपड गोंदळ आसलो. पूण तरीके परीक्षा जाल्यारय भुरग्यांनी वडांनी तरणाट्यांनी मेतेर जावन हे बऱ्या रितीन शाबितायेन भायर येवचे परी आमी मांडावळ केल्ली. तुमकां शाबासकी पाठयतना हांगासर सडावत वावर दिल्ल्या मानादे बाग मॅप्सिम डिसोजा जेप्पो फिरकजेचो विगार दयेकर मुखार येवचे. आसल्या पैकी सड्ड वावर केल्ले संचालक देव बरें करूं. मानादेक बाप अरुण विल्सन लोबो प्रिंसिपल पदवा कॉलेज तांणी मुखार येवचे. थँक्यू. मानादेक बाप वाल्टर डिसोजा बेंदर फिरगजेचो विगार तांचो आज जल्मा दीस शुभाशय पाठयता आमी. पद वाल्टी देव बरें करूं. मानादेक बाप विक्टर विजय लोबो कुळूर फिरगजेचे विगार तांकांय मानपाक गायता. थँक्यू. मानादेक दोतोर नवीन पिंटो सेमिनरी आडाळतेदार तशेंच देशीच्या कोर्तीचो जज तांकांय आमी देव बरें करूं म्हणटा. निती करत. मानादेक दोतोर रोनाल्ड सरावो तांकांय आमी देव बरें करूं म्हणटा. धनी म्हूण सांगिल्लें धनियाचें काम केलां. नमस्कार. मानादेक बाप उदय फेर्नांडीस आमचे सेंट्रल स्कूल मिलाग्रीस तांचे प्रिंसिपल तांकांय आमी देव बरें करूं म्हणटा. आनी मानादेक बाप लॅन्सन पिंटो उर्वा फिरगजेचो सहायक तेय आमकां जाय. हांगासार ताचो गम पळयतना कितलो काम केलां गे म्हण आमकां समजता. फादर थँक्यू. थँक्यू. नव्यापणान आनी तशेंच एकपणान सक्कडी वावर करून सुदारशिल्ल्या तुमकां समेस्तांक प्रत्येक करून कमिटीच्या सांद्यांक आनी वारेडाच्या सक्कडी पाद्र्याबांक आमी शाबासकी पाठयता. देव बरें करूं म्हणटा. आमकां सगळ्यांक सांगाता घालून वावर करून कुमो केला. आमच्या विगार वार बहुमानादीक बोनवेंचर वास बापानी नजरेत वास बापानी चिंतक तांचे आनी तांच्या संगता मेळून आमी वावर केला. त्या देखून बापानो तुमकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. मुखल्या वर्सांनी आसली आनी चड कार्यक्रमां तुमच्या मुखेलपणार पळोवंक आमी सगळीं आशेता. परत तुमकां देव बरें करूं तुमच्या मुखेलपणाक. देव बरें करूं. बाप बोनवेंचर तुमकां. मगाचे आमचे मुखेल सैरे हांगासर आसात. आमचे आदले गवळी बाप आनी तांकां पळयत आसतना संतोश जाता. हांव इल्लें पयसत रावचें म्हाका इल्लें बेन दिसता. इल्लें घेवया वणा. आमकां कळीत आसा बारीकसो एक्टर मस्त जाणां घडी घडी उठोवन निशीन तिशीन पळय वयतले. पूण आमचे आदले गवळी बाप हांगासर आमच्या सांगात रावन सगळें कार्य तांणी बरें करून पळयलां विक्षण केलां आनी तांचें हजरपणच आमकां वरतो संतोश हाडटा. आनी आतां तांचे लागीं विनंती करता 1-2 उतरां मोठो संदेश आमकां दिवचे. म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयणीनो कोणाकच हांव वैयक्तीक तरेन एड्रेस करिना. कित्याक म्हळ्यार वेळ मस्त उतरून गेला. फाटल्या 3 दिसांनी आमी हांगासर आसल्ले.
आमचे हे विनूतन कार्य म्हणून थंयसर बरोवन गेलां आनी हे विनूतन हे स्पेशल कार्य हांगासर 3 दिसांनी जालां. बुरवशाची यात्रिका सुवार्थेची हातेरां आनी ह्या विशयांत आमकां आमचे आत्मीक आदायाक गरजेचें मस्तू भरपूर गड्ड जेवण आमच्या अब्बी साहेबान म्हणल्या बरी 3 दिसां हें गड्ड जेवण हांगा आसतलें म्हणून हांव चिंतां 3 दिसांनी आमी दादोशी मापान हें जेवण आत्मीक जेवण जेवल्या. हाका कारण जाल्ल्या सगळ्यांक हांव अभिनंदन पाठयतां. देव बरें करूं म्हणटा. प्रत्येक तरान एपिस्कोपल वारेच्या विगारवाराक मनादीक बाप बंडोमेचे नाजरेत आनी ताच्या सांगता वावर केल्ल्या सगळ्यांक तुमच्या समेस्ताच्या नांवान एकाच उतरान हांव देव बरें करूं म्हणटा, अभिनंदन पाठयतां. आनी सर्व हांगासर पटल्या 3 दिसांनी गायन गावन नाटकुळ्यांनी भाग घेवन आमकां दादोशी मापान तांणी आत्मीक आदायाक गरजेचें सर्व दिलां. त्या पासून तांकां हांव तुमच्या समेस्ताच्या नांवान देव बरें करूं म्हणटा. भावानो भयणीनो, हांव लांब उलोवंक वचना. उलोवंक मस्त आशिल्लें पूण वेळ मस्त मुखार गेला. बुरवशाची यात्रिका आनी स्वार्थेची हातेरां हो ध्येय हांगासर आसलो. आमच्या जिणेंत बरवसो ना जाल्यार भावानो आनी भयणीनो आमी जिवंक साध्य ना. कोणा तें बरवसो ना तांणी जिवघात करचें चडावो जावन आमी पळयता. कित्याक बरवसो ना मुखार वचोंक जायना. पूण बरवशाची यात्रिका पयले तर आमी यात्रिका पूण बरवसो धरून आमी आमचे यात्रेक पळयना आमी मुंदरून आसा. जेजू क्रिस्ताचेर आमचो दृढ बरवसो आनी पत्यांनी आनी ताचे वरवीं आमच्या जिणेचो बरवशाक अर्थ आमकां मेळटा. बरवसो आमकां आमच्या जिणेंत म्हळें भोवचर गरज. भुरग्यांक इस्कोलाक घालतना बरें इस्काल विणटात, बरें ताणें शिकाचें, फुडार बरो जायचे, मस्त वयर वचचे. बरवशान तांकां हें शिकाप दिवंक आवय बापूय पचारतात. लग्न जाता आसतना बऱ्या सांगात्याक विंचतात. कित्याक आमचें कुटुंबाचें जिवन बरें जावचें, बरो फुडार जायचें आनी हर एका रितींत आमकां संतोश समाज मेळाचें. बरवसो त्या धरून ताणें लग्न जावचें. आनी हर एका जिणेंत हर एकल्याक बरवसो भोव चड गरज आसा. पूण बरवसो खाली लौकीक जिणेंत मात न्ही. आमकां बरवसो कित्याक आमी यात्रिका. हांगासर आमी तंबन आसा म्हणटा सांत पावल. देखून हो तंब पडटा आसतना आमकां एक निवास तयार जाता सर्गराजांत. देखून आमी यात्रिकां जाल्ल्यान आमचें जिवन बरवशान आमी देवाचेर जेजूचेर दृढ पत्त्यांनी दवरून ताच्या मोगान आमी जियेचें. तेणें पयलें आमचें तें आमी करूंक. दुसरें आमी बरवसो येरांक दिवंक आमी प्रयत्न करीचे. आमचो पापसाय परतून परतून उडास करता. खंयसर पेरिफेरींत आसात, खंयसर जिणेंत निरासावन पयस पयस गेल्यांत, पंगडांत विंगड गेल्यांत तांकां फाटी हाडा, तांकां मेळा, तांच्या जिणेंत भरोसो दिया, तांकां धैर्य दिया. आनी अशें फाटी जिणेंत तांणी मेळोवन संतोशान जिवंक तांकां आदार दिया म्हणून पापसाय पयले परतून परतून आमकां उडास करता. आमी देखून बरवशाची मनशां येरांक बरवसो दिवंक आमी प्रयत्न करीचे. तें आमी करचें भोवचर गरजेचें. दुसरें आमी आमचे सुवार्थेची हातेरां आमकां हर एकल्याक एक मिसांव आसा. सुवार्था आमी परगट करची. दुसऱ्या रितीन आमी परगट करता. पूण हे हातेरां जावन हातेरां हर एकल्यान सुवार्थेची हातेरां जायचे. जपानाक वर्ल्ड वॉर 2 बॉम्ब घालो हिरोशिमा नागासाकीक. सगळी ध्वंस जालें, हाकेर जालें, सगळी पिठो पिठो जालें. पूण जपानान 7 वर्सां भितर कितें नास जालां तें आनीक बरें करून बांदलें. म्हणटात
पयलें तांणी 18 वरां दिसाचें काम करून सुरू केलें की ताचे उपरांत उणें उणें करून तांणी परतून बांदलें जपान बांदल्या उपरांत तांकां शिकप जाय इस्कॉलान जायचें गेले युरोपाक गेले आनी म्हणाले आमकां इस्कॉलां सुरू करूंक तुमी येयचे आनी कितें म्हणून तुमचो धर्म नाकात आमकां धर्म नाका आमकां शिकप मात जाय म्हणून धार्मीक मेळाचे म्हणाले तशें जाल्यार आमी येना त्या वेळा लायक दोगत्याक जर उट्टू मेळ्ळें म्हणाले आमी येता आमी येवन थंयसर शिकप दिता म्हूण गेले आनी बरें करून तांणी इस्कॉल ओपन केलें बरें करून शिकयलें मॅथ्स टिचर लँग्वेज टिचर आनी सोशल सर्वीस प्रत्येक तेगांनी आनी दीस रात म्हणले बरी तांणी केल्लो वावर पळोवन आमकां अजाप जालें तुमी कितें इतलें सर तुमचें टायम टेबल सोडून इतलें तर करतात ते म्हणाले हे आमचें धर्म देखून म्हाका कळटा तुमी ताल्यो पेटल्यो देखून हे आमचें धर्म देखून आमी तांणी त्या मुखांतर जर हे तुमचें धर्म जाल्यार आमकां तें धर्म शिकया त्या वरवीं सेकेंड फेज मागीर धार्मीक आयले आनी अशें थंयसर बाबार्ताची तें बाबार्त शिकोवंक सुरू जालें आनी अशें बाबार्ताची हातरां सुवार्थाची हातेरांनी उपरांत तांकां वाट करून दिली आमी स्वार्थाची हातेरां जावन आमी आमच्या जिणेंत कितें आमकां मिसांव दिलां तें मिसांव आमी उर्बेन जारी करूंक मुखार सरया हे कार्यक्रम आमकां दोनी रितींनी पयलें बळवशाची यात्रिकां जिणेंत आमच्या दुसरें मिसांव आमचें जारी करूंक आमी प्रयत्न करया म्हाका हो अवकाश दिल्ल्याक तुमकां सगळ्यांक देव बरें करता अभिनंदन पटयता देव बरें करूं आमच्या मॅनेजिंग कमिटीचे मेंबर्स तुमी तांकां पळोवन जालें कमिटीक मॅनेज करचो एकलो बारी एक्टीव स्मार्ट व्यक्ती आसा आनी तो जावन आसा आमचो मानादीक दोतोर एंटनी जॉर्ज पिंटो तांकां सबारपटी पळयलें सांग पुरो तुमी ह्या कार्यावळी मस्त एक्टिवली तांणी तांचो वावर केला देखून तांकां आमी उल्हास पटयता सांगतास आमच्या जुबले वर्साच्या लोगो सांगता ह्या कार्याचे एक स्पेशल लोगो आसले तें डिझायन केलें माने संतोष अंद्रादे तुमी देकन वेदीचेर येजय म्हूण विनंती करता थँक्यू मोगाचेलो सबार जाणांक भूक लागूंक सुरू जाल्या सबार जाणांची भूक मेल्या तें कळीत आसा आतां तुमकां एक गुड न्यूज आसा तुमकां कळीत आसा फाटल्यान थंयसर चॅक उडोवन दिसतले आतां गुणावन दवरल्यात कित्याक कळीत ना ओ ना हे स्पेशल चॅक मॅजिकल चॅक्स हे वचून तुमी तुमच्या विकार बापाच्या हातार दिल्यार पुरो ऑटोमॅटिकली एनकॅश जातात खंय देखून हांगा तावन सीदा लागीं आल्ल्या खंयच्या एका होटला वसा घट्ट जेवा नंतर थोड्यांक हांगासर अरेंजमेंट केलां म्हणी आयकलां देखून कांय टेन्शन कळ्ळें नाकात इतल्या सोबीत एमसीक थोडी रगन्न पळोवन आसात थोडी टेन्शनार पळोवन आसात आनी थोडे टीम्स स्ट्रेसफुली पळोवन आसात इल्लें हांसा कित्याक सकड उलोवचें कार्य जालें आनी प्रायज अनाउन्समेंट मात्र उरला आर यू रेडी फॉर द अनाउन्समेंट ऑफ प्राइजेस येबे कितले म्हणून 1,500 लोक इतलोच आवाज आर यू रेडी वंडरफुल हांगासर इनामांचें कार्य आतां चलोवन व्हरतले हांव विनंती करता सर्व आमच्या मानाच्या सैऱ्यांक देखून तुमी वेदीचेर येजय म्हूण विनंती करता ऑल आर एस्टीम गेस्ट फॉर द इवनिंग आय रिक्वेस्ट यू ऑल टू कायंडली जॉइन अस ऑन स्टेज थँक्यू मोगाचेलो इनामांचें हें कार्य चलोवन व्हरूंक हांव विनंती करता मानादीक बाब अरुण विल्सन लोबो पदवा कॉलेजीचे प्रिंसिपल आनी आमच्या ऑर्गनायझींग कमिटीचे सेक्रेटरी मोगाचें फाटल्या 3 दीस जाता न्हू हांगासर 10 नाडकुळे प्रदर्शीत जाल्ले एका वरणी एक
भोव अपुरबायचे म्हणून आमकां वरयणाऱ्याने सांगला. तर सक्कड ह्या 10 पंगडांक आमी जोरान ताळयो दिवया. आनी सगळ्यांनी बरें केलां. आनी हांगासर एक 5 प्रदर्शनां अत्युत्तम आनी 5 प्रदर्शनां उत्तम म्हणून आमी विंगड केल्यात. 5 अत्युत्तम आनी 5 पंगड उत्तम. आनी हे फर्स्ट अत्युत्तम आयिल्ल्यांक 30,000 रुपये पयशे आनी तशेंच हांगासर स्मरणिका आसतली. आमी सांकेतीक रितीन थंयसर व्हडली चॅक आसा ती तुमकां दितले हांव. तुमी फाटीं गेल्या उपरांत तुमच्या फिरगजेन थंयसर ते आयवज लाभतले. अत्युत्तम प्रदर्शनां विगार जरल बापाणी दयेकरून 1 मिनिट मुखार येते म्हणून आम्ही विनंती करतो. विगार जरल बाप अत्युत्तम प्रदर्शन दिल्ली. 5 पंगड 5 फिरगज्यो. हांव नांव उलो करता आनी सगळ्या पंगडांक हांगासर येवंक वेळ विबाडटा म्हणून तुमी म्हणटात. देखून फिरगजीचे विगार, उपाध्यक्ष, कार्यदर्शी आनी नाडकुळ्याचे कोऑर्डिनेटर आनी दोगां तेका मात्र आयल्यार वेगळी आमी हांगासर इनामां वांटतले हांव. आतां 5 अत्युत्तम प्रदर्शनां रेडी. सेंट सेबॅस्टियन चर्च बेंदोर दयेकन मुखार येवचें जाता इतले बेगीन. अत्युत्तम प्रदर्शन दिल्ली फिरगज 5 फिरगजां पैकी 1. वेगी येवचें वेगी मुखार येवचें वेगी. वर्षाची यात्रिका सुवार्तेची हाकेरा सासाव देवाच्या उदरा परगड्या जीवन क्रिस्ता. वर्षाची यात्रिका सुवार्तेची हातेरा साक्षात देवाच्या उदरा परगट्या जीवन क्रिस्ता. अत्युत्तम प्रदर्शन दिल्ल्यापैकी दुसरे फिरगज सेंट डॉमिनिक चर्च अशोकनगर दयेकन जाता इतले पैकी. वर्षाची यात्रिका सुवार्तेची हाकेरा काही थोडी आयल्यार बरें वेळ बिवाड नासतना वेळ जालो वेगी मागीर तुमी फोटो काडया सांगाता. बरें थँक्यू. नेक्स्ट सेंट फ्रांसिस झेवियर चर्च विजय. उपाध्यक्ष कार्यदर्शी नाडकुळे कोऑर्डिनेटर आणि काही थोडी वेगी. जीवन क्रिस्ता. वर्षाची यात्रिका सुवार्तेची हाकेरा साक्षात देवाच्या उदरा. Thank you. Next, Our Lady of Miracle Church Milagres. उपाध्यक्ष कार्यदर्शी आणि काही थोडी वेगळी सुवार्तेची हातेरा
परवशाची यात्रिका सुवार्तेची हाकेरा सासाव देवाच्या उदरा थँक्यू. परगड्याची नेक्स्ट सेंट विन्सेंट फेरार चर्च व्हॅलेन्शिया. परवशाची यात्रिका सुवार्तेची हातेरा साक्षात देवाच्या उदरा परगट्या जीवन ख्रिस्ता. परवशाची यात्रिका. थँक्यू. उत्तम प्रदर्शनದಲ್ಲಿ सेंट अँटनी चर्च कुळूर. थाळियो पेट्या सेंट अँटनी चर्च कुळूर. परवशाची यात्रिका सुवार्तेची हातेरा साक्षात देवाच्या उदरा परगट्या जीवन ख्रिस्ता. नेक्स्ट आ लेडी ऑफ फातिमा चर्च तन्नीर बावी. थाळ्यांच्या आवाजाने तांकां आमी अभिनंदन पटयता. साक्षात देवाच्या उदरा तन्नीर बावी पिरगजीचे. परगट्या जीवन ख्रिस्ता. सुवार्तेची हातेरा साक्षात देवाच्या उदरा. नेक्स्ट इमॅक्युलेट कन्सेप्शन चर्च उर्वा. थँक्यू. ताळ्यो दिव्या. उर्वा फिरकीज. साक्षात देवाच्या उदरा परगट्या जीवन ख्रिस्ता. नेक्स्ट सेंट जोसेफ चर्च जेप्पो. आम्ही ताळ्यो दिव्या. परवशाची यात्रिका सुवार्तेची हातेरा साक्षात देवा. जेप्पो फिरकीजी दयाकर मुखार येव्या. मुखार ये. नेक्स्ट सेंट रीटा चर्च काश्या. साक्षात देवाच्या उदरा काश्या फिरकीजी मुखार ये. ख्रिस्ता. इनामां जोडलेल्या सक्कड फिरगजीच्या फिरगजगारांक आणि प्रदर्शन दिल्ल्यांक देव बरें करूं. वारोवणी केल्ल्यांक देव बरें करूं. थँक्यू. गॉड ब्लेस. मोगाच्यानो कार्य संपवच्या वेळार आमी हांगासर खंडीत देवाक अर्घां दिवंक आसा. पूण सांगता म्हणून आमी आतां सांजुजेच्या मनाक एक गीत गावंक आसा. देखून एक घडी बोर रावा.
देखून हे गडी बरोवा सांजुजेच्या मनाक आमी एक गीत आतां गायता देखून देखून तुमी रेडी रावचे सिंगर्सांनी आमच्या जप्प फिरगजेच्या कॉयर मेंबर्सांनी तशेंच व्हॉलेंटियर्सांनी देखून तयार रावचे दयाकर नायका आमचे कार्यनिर्वाहकी रोशेल फर्नांडीस दयाकर आमची एक उडासाची काणगेचे म्हण विनंती करता आमचो विगार जराल बाप दयाकर दोगी दिया थँक्यू गॉड ब्लेस सर्व व्हॉलेंटियर्सांनी एगडी बरावचे चारा पाटे करूंक आनी थोडे संगती आमकां रिअरेंज करूंक आसात देखून दया करून आमकां इल्लीशी कुमो करची थँक्यू थँक्यू रोशेल थँक्यू व्हेरी मच